Praise you, Jesus. Hallelujah. Shikara barikara bara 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 hariya barika vashimani kara bara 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 bara. मग आज सगळ्यांचे बाप्पा जेजू ख्रिस्ताच्या नावात तुकार गायतान होगळटाम या दिसापासत या वेळापासत या रातीपासत या नाईट विजिलापासत तशेंच या पॅनलापासत तुकार गायतान होगळटाम. होय मोगाळ बाप्पा, तुवें आमकां सगळ्या मोगान भरलाय, एकामेकाच्या मोगान भरलाय, तुझ्या मोगान भरलाय, जेजू ख्रिस्ताच्या मोगान भरलाय, तशेंच पवित्र आत्म्याच्या मोगान आमकां भरलाय. त्या मोगाक लागून सुद्दां आमी हांगा सांगाता मेळ्ळ्या तुझ्या मोगान तशेंच एकामेकाच्या मोगान. मोगाळ बापा, तुझ्या पुताक या संवसारी धाडलंय तुझो मोग दिवंक, तुझो मोग दाखोवंक, तशेंच मोग आमच्या काळजांनी बरोवंक. वय मोगाळ सर्गींच्या बापा, तुझ्या पुतान तुझो तो मोग दराळ मोपान वांटला आमकां. वय आमचे सगळे खोटेपणाचे जिवीत ताणें ताचेर खाण घेवन, आमचेर आसली ती शिक्षा ती ताणें ताचेर खाण घेवन आमकां निरापराधी म्हणून ताणें आमकां लेखला. ताका लागून आमी तुका गायता. मोगाळ सर्गींच्या बापा, तुझ्या पुतान ह्या संवसार येवन भोगले ते कश्ट आमी नियाळटना आमी सोंसचे कश्ट कांयच न्ही म्हणून आमकां कळीत जाता. तशेंच मोगाळ बापा, तुझ्या पुतान जेजू क्रिस्तान ह्या संवसार येवन तुवें कितें ताका फरमायिल्लें करूंक तें सगळें करून ताणें मोक्ष दिला. आतां आमी ताणें कितें करून मोक्ष दिल्याच्या आतां कामांत आमी कामाक पळोवन त्या प्रमाणे आमकां चलोवंक तुवें फावो केलाय. ताका लागून तुका गायता. मोगाळ सर्गींचे बापा, तुझ्या पुतान कुसार कितें जोड दिलां गी आमकां ते सगळ्या मनशाक कुणाक समजून काण घेवन कशें आमकां तुजी स्वताची उतरां कळ्ळ्यांत गी ब्रदर जॉन्सन मारिफात, तशेंच सगळ्या संवसाराच्या लोकांनी ही तुजी स्वताची उतरां मानून काण घेवन तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तान ह्या संवसार येवन कितें कितें सगळें जोड दिलां गी कुसारतावन आमकां आमचे सगळे खोटेपणाचे जिवीत ताणें ताचेर खाण घेवन ताचें जिवीत आमकां दिलां म्हूण सत मानून त्या प्रमाणे चलोवंक आमकां फावो केलाय. तशेंच सगळ्या संवसाराच्या लोकांक फावो करन सगळ्या लोकांनी कित्याक जेजू जावन आसा आमकां सर्गीची वाट, जेजू शिवाय आमकां बापा तशी वचूंक जायना. ताका लागून हे सगळ्यांनी सत मानून आमकां सश्टाचें जिवीत जोडूंक म्हणजे सर्ग जोडूंक आमकां फावो केलाय. तशें सगळ्या संवसाराच्या लोकांक तुवें फावो केला आमकां घालिता. मोगाळ सर्गींच्या बापा, तुज्या पवित्र आत्म्याक तुवें आमकां दिलाय, तूं आमचे ते सदांच काळ आसता. वय पवित्र आत्म्याचें मन आमी दुखयनासतना आमी एकामेका माया मोगान चलोवन आमच्या कुटुंबा जिवितांत, आमच्या समारा, आमच्या गांवांत आनी आमच्या सगळ्यांनी खंय आमी येता सगळ्याच्या कुटुंबांत ते तुजें सुबाम जिवीत तशेंच मोगाचें जिवीत आमकां सगळ्यांक जिवंक तुवें फावो केलाय. आमकां सगळ्यांक तुवें फावो केल्ल्याक आमी तुका घालिता. मोगाळ सर्गींचे बापा, आतां चलून वचचे ससिनांत तुझ्या पवित्र आत्म्या आमच्या भितर आसा म्हणून सत मानता. तसो पवित्र आत्मा आमकां मुखार चलोवन व्हरून दी. वय या पॅनल चलोवन वचचे फ्लोरिचियनाच्या कुटुंबाचेर तुजे आशिर्वाद घाल्ल्या खातीर, तशेंच ह्या पॅनलाक जॉयन जाला सर्वांचे तुजे आशिर्वाद घाल्ल्या खातीर. वय सगळ्यांच्या जिवितांत बरेंपण येत आसा, पूण मदें सोडिनासतना तांणी तें कितें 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 बसयल्यां गे तुजे आशिर्वादांची सगळी आपणावंक ह्या पॅनलांतल्यान आमकां तूं शिकयत आसाय. वय मोगाळ बापा, तुजें उतर जावन सत त्या उतरां न्हिसतना कांय आमकां करूंक जायना. कित्याक तुवें म्हळाय दुआंच्या वांजेलांत 15:27 म्हळाय, तुमी म्हज्या थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमच्या थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्यार कितें मागीर तुमकां तें मेळटलें म्हणून सांगलां. वय तुज्या उतरां नासतना तुज्या कडेन बेश्टें मागल्यार आमी बेश्टें म्हळ्यार भिकेची कट्टी काडून मागल्यार तें प्रयोजन जायना. तुजे उतरां काडून मागल्यार मात आमकां तें मेळटा म्हणून आमी सत मानून त्या प्रमाणे आमकां चलोवंक तुवें फावो केल्या खातीर आमकां घालिता. मोगाळ सर्गींचे बापा, हें मागणें करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. आता त्या फ्लोरीन सांगल्या बरी कीर्तन 133 म्हणजे कीर्तन 133 सांगता, दर बाबाव एकामेका एकवटान येतात जाल्यार पळया तें कितलें बरें आनी कितलें सोबीत. माथ्यार घाल्ल्या खाडा वयल्यान वावंच्या आरोणाच्या खाडा वयल्यान ताच्या आंग वस्ताच्या गळ्या पर्यंत वावंच्या आता सुगंध तेला सारकें. कशें गे म्हळ्यार बाबा आमकां परत एक फोन आयिल्लो मुंबयतावन आयलन म्हणल्यार तो व्हडलो पूत, ताका दोगांय भुरगीं आहात, ताका 47 एज.
ताका 2 भाव आहात, तांकांय काजो जाला, तांकांय भुरगीं आसात, बापूय ना आवय आसात. ते कितला माया मोगान आसात गे म्हळ्यार म्हाका तो सांगतालो हांवें माया मोगान आसा, कितें ल्हान ल्हानशी सूख जाल्यार हांव बक्षितां, कित्याक हांव व्हडलो जावन आसा. म्हाका त्या बक्षुंच्या कृपेन म्हाका देवान भरला. ते म्हळ्यार तो आमच्या उतरान ना, पूण ताका चड तो कॅरिझमॅटिकांत आसा आनी त्या प्रमाणे तो जियेत आहा. म्हाका बारीक कशी जालें, दादा जितना म्हाका नंबर दिल्लो तशें ना ताका 2-4 फावटी उलयलो म्हज्या कडेन. इतल्या बरें करून उलयलो गी तो, इतल्या बरें म्हळ्यार ताच्या कुटुंबाची समजणी कितल्या बरी करून ताणें दिली. वय हांवें आवय बापायन आमकां बरी देख दिल्या, त्या देखी प्रमाण आमी चलत आसा. वय आमकां चड गरजेचें कितें गे म्हळ्यार आमच्या कुटुंबांनी आमचें कुटुंब भाग्यवान कुटुंब जायत जाल्यार, आमचें कुटुंब पवित्र जायचें जाल्यार ताका पवित्र आत्म्याचें प्रेरण जायचें. जेजू आमचो मध्यस्थ जावन आसा. आता आमच्या मध्ये आनी देवा मध्ये कोणाचो जावन आसा मध्यस्थ? जेजू जावन आसा. वय पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाखाला आमी आसतना, पवित्र आत्मा आमचे भितर आसतना आमचें जिवीत आमी कशें चलोवन व्हरता. आमकां आतां कळीत जालां पवित्र आत्मा आमच्या थंय वस्तीकरण आसा म्हणून. तशेंच जेजूय आमच्या थंय वस्तीकरण आसा म्हणून आमी जाणा. तशें जाल्यार आमचें जिवीत कशें आसा? आमी एकामेका एकवटान आसल्यार कोण देवाचे, आतां आमी हांगा बाबाव म्हण आसात, बाबाव सगळे देवाची मनशां एकामेका वटूक आसतना कशें जाता? पयल्यांच्या म्हळ्यार पोरना चल्ल्यांत जे आरोणाच्या केंसां वयर ते थेर वतना त्या खाडा वयल्यान देंवन, म्हळ्यार खाडा वयल्यान देंवताना त्या वाटेन उजवाड आसतालो, ते फज जळटाले, खाड समेत फज जळटाले. त्या खाडा वयल्यान देंवताच्या मुस्त्याच्या वयल्यान देंवताले आनी फज जळटाले. कितल्या सोबीत दिसताले गे म्हळ्यार ते सांगूंक वर्णूंक जायना. ताका लागून ते किर्तन 133 सांगलां कितल्या बरें करून, बाबाव तर एकामेका एकवटान जियेतात पळया, ते कितलें बरें कितलें सोबीत. तशेंच म्हळ्यार मागीर म्हळ्यार सियोन पर्वताचे देंवन येतल्या हेर्मोनाच्या दवा सारकें, कित्याक थंयच सरेस्पर आशिर्वाद घालता आनी सस्नेक जिवी दिता. तशेंच आमी एकामेका एकवटान आसतना म्हळ्यार आमी एकामेकाच्या बाबावान जावं दी आनी कुटुंबांत सगळीं जावं दी, आवय बापूय जावं दी, भुरगीं जावं दी आनी कुटुंबांत कोण कोण आसा गे आजो आजी जावं दी, एकामेका माया मोगान आसतना कशें त्या मैजेन आरुणाच्या तकलेचेर थेल वताना ते देंवल्लें गे, ते पजळटालें गे, तशेंच हो मोग आमच्या कुटुंबा जिवितान पजळटा. आमच्या ह्या कुटुंबा जिवितांत तो मोग पजळ दिला. आमी कितें करूंक आसा? आमी त्याग करूंक आसा, आमी सोडधोड करूंक आसा. वय पयल्लें जावन आतां पयल्ल्याचे भागे आमी कितें म्हळ्यार आमी कितें करता, आमचें कुटुंब भाग्यवान जायचें तोंडान सरता. पूण पयल्लें भाग्यवान कुटुंब खंयचें? आमी भाग्यवान कुटुंब म्हळ्यार आमकां कळचें कितें? पवित्र कुटुंब भाग्यवान कुटुंब म्हळ्यार जेजू मरी जुजेचें. जेजू मरी जुजेचें पयल्लें भाग्यवान कुटुंब, ब्लेस्ड फॅमिली म्हळ्यार खंयचें? आदाम आनी येव. तांकां कसलेंच आई बाविणें तांकां देवान रचल्लें, तांकां एक केल्लें. तांकां म्हळ्यार व्हडलो आदामाक रचलो, आत्म्यान तांकां दोगांक रचलें, देवाक कळीत आसलें एकल्याक जेवंक साथ दिना म्हणून. ताका पयलेंच ताणें येवेकी रचल्लें, आत्म्यान रचल्लें, ती आदामा भितर आसलें. पूण आदामाक परिक्षा करच्या खातीर तो सगळें करता, कितें कितें ताका जाय आसलें करता. सगळ्या मनजातींक ताच्या मुखारान वयता, तो नांव दिता सगळ्याक, पूण ताका फावो जाली सांगात मेळना ताका. पूण देव कितें करता? ताचीच बरखण स्त्रियेक करता. तेन्ना ताका आदामाक कळटा ही जालां म्हजे मांसाचें मांस, हाडाचें हाड, ही जावन आसा नारांतल्यान काडलेली. म्हळ्यार ताका ती सांगाती मेळटा. देवान तशेंच परफेक्ट जावन आदामाक कितें कशी जाय गे तशी रचली. पूण आमच्या जिवितांत आमकांय आतां देवाच्या उतरा प्रमाणे गेल्यार आमकांय फावत आसले सांगातान देवान दिता, देवान दिल्या आनी कोण कोण खाल जावचे आसा तांकांय दिता. पूण आमी मानून काण घेवंक जाय देवाचें उतर कितें म्हणटा. आमी सगळ्याच्या देव कांयच करना, देवान सगळें कर्ण मोग दिलां. पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारीन ताणें सगळें कर्ण मोग दिलां. ताणें मोग दिल्या उपरांत आमकां कितें आसा? आमी आतां खंयचे सरपंच देव खंयचें करिना म्हळ्यार, आतां जेजू खंयचें करिना म्हळ्यार कशें आमी आमचें जिवन कशें चलचें, आमचें मागणें कशें चलचें? आमच्या भितर तो पवित्र आत्मा आसा, आमच्या भितर तो जेजू आसा, तो आमकां शिकयता देवाचें उतर कितें म्हणटा, देवाचें उतर कितें म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार आमकां सत कळीत जाल्यार मात आमकां सुटका मेळटा. सत म्हळ्यार कितें जावन आसा?
सत म्हळ्यार देवाचें उतर जावन आसा. केन्ना त्या देवाच्या उतराची समजण या जाणवाय आमकां मेळटा गे, त्या उतरा प्रमाण आमी चलता गे, ती उतरां आमच्या तोंडांतल्यान परतून परतून आमी म्हणटा गे, आमच्या काळजा भितर ती दवरता गे, काळजांत सत मानून तोंडान उसारता गे, ते वेळा आमच्या जिवितांत बरेपण येता. ताका लागून खाजरी जिवितांत म्हणजे कुटुंबा जिवितांत खाजरी जिवीत मुख्य जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार कुटुंब हेजे जाल्यार खाजर जावंक आसा. खाजर जाल्या उपरांत भुरगीं जातात. ताका लागून खाजरी जिवितांत चड गरजेचें कितें म्हळ्यार आतां ग्रीक भाशेंत सुमार 4, 5, 7 मोग आसात. तांचो मेन मोग आसले 4. तांचो पयलो जावन आसा इरोस म्हण. इरोस म्हळ्यार घोव बायलेचो या चेडा चेडवाचो मोग जावन आसा. तांचो मेन 3 पार्ट आहात कितें म्हळ्यार C+C+C म्हळ्यार कम्युनिकेशन म्हणजे उलोवणें. दुसरें जावन आसा कॉम्प्रोमायज म्हळ्यार कितें राजी जावचें. तिसरें जावन आसा कमिटमेंट. कमिटमेंट म्हळ्यार बद्दल एकामेकाक आमी कमिटमेंट करपाक घेवचें. ताका लागून आमच्या जिवितांत आमी तशें केलां गे. आमी कितें म्हण चड म्हणून जाताना आमी उलोवणें सोडून फडलां गे, या उलयता आसा गे, या कॉम्प्रोमायज केलां गे, राजी जाल्यां गे, या कमिटमेंट केलां गे, अशें जायचे तशें जायचे आमचें जिवीत अशें जायचें तशें जालें म्हणून कमिटमेंट केलां गे. जे वेळा आमी तशें करता गे, त्या वेळा मात आमच्या जिवितांत बरेपण येवंक साध्य आसा. हांवें ते पयले रित्रे वेळार मोगा विशयांत म्हाका फुल्ल सांगूंक म्हळ्यार 2 सेशनां काण गेल्लीं. 2 सेशनां काण गेल्यार त्या मोगा विशयान फुल्ल सांगूंक जावन आनीक उरलें. मागीर तशें तें उरलें म्हळ्यार जितल्या मोगान तितलें डीप गेल्यार मात आमकां कळटा. कित्याक म्हळ्यार हो मोग जावन आसा आमच्या जिवितांत घोव बायले मदलो मोग आसा, आवय बापूय मदलो मोग आसा, भुरग्यां मदलो मोग आसा, फ्रेंड्सां मदलो मोग आसा, तशेंच देवाचो मोगय आसा. देवाचो मोग जावन आसा आगापे लव. ताका खंयचे कंडिशनां नात, या खंयचे ताका एक ना तें ना तें म्हण कांय ना. ताका वन सायडेड लव म्हणटा, ताका लव फॉर अदर्स प्रॉफिट म्हणटात, आनी अनकंडिशनल लव म्हणटात. तशें देवाच्या मोगाक मेत मेरना. मीत मेरनाच ना ताका. गडी म्हणटा म्हळ्यार गडी ना ताका. तूं म्हजो मोग कर या ना कर, हांव तुजो मोग करता म्हणटा जेजू. तशें ताका लागून त्या मोगा कंडिशन ना. आमच्या मोगा कशें आसता, आमच्या मोगा कंडिशन आसता. घोव बायलांच्या मोगाक जावं दे, आवय बापायच्या आनी भुरग्यांच्या मोगाक जावं दे. आतां ते काळार चड जालां. म्हाका तें केल्यार तुका तें दिता, म्हाका तें दिल्यार म्हाका तुका तें दिता. तशें जालां. तशें जावंक ना. म्हळ्यार आमच्या भुरग्यांक आमी पयलीं शिकोवंक जाय देवाच्या उतरा प्रमाणे. देवाचें उतर तांच्या केरळा काळजांत दिसता गे. ताका लागून खंयचे व्हडले खंयचे तें उतर खंयचे तें खंयचे तें प्रवर्ब मुन्याच्या पुस्तकांत 22वा अध्याय 6 वळ म्हणटा, सारके वाटेन चलोंक भुरग्यांक शिकय, म्हातारे प्रायार लेगून तो ती सांडचो ना. केरळा आमी भुरग्यांक सारकी वाटेन म्हळ्यार सारक्या वाटेन म्हणजे देव बिरांतीच्या वाटेन चलोंक शिकयता गे. ल्हानतावन 1 वर्स 2 वर्स न्ही, ल्हानतावन ताका शिकोवंक जाय. भुरग्यांच्या हाताक मोबायल दिवच्या बदलाक हाजे हेर खंयचे वस्तू खेळांचो वस्तू दिवच्या बदलाक तांच्या काळजांत जे देवाचें उतरां, केन्ना तांच्या काळजांत ती देवाचीं उतरां येतात गे, ते वेळार ती कितें करता ती सांडचिनात. कित्याक म्हज्या जिवितांत कितें म्हळ्यार म्हाका दुसऱ्या क्लासीन शिकयली एक सिस्टर आसा. आतां बाळून आमच्या गांवांत आसा हांगा सिस्टर सालोमिया म्हणून. तिणें कितें म्हाका शिकयलें दुसऱ्या क्लासीन म्हाका आनीकय उडास आसा. कित्याक हांव उडास काडून आणतो. ताका लागून हे सारके वाटेन चलोवंक भुरग्यांक शिकय, म्हातारे प्रायार लेगून तो ती सांडचो ना. तो सांडूंक जायना ताका. कित्याक म्हळ्यार आमकां ते एक आमच्या आवय बापायन कितें शिकयलां गे, चड आमकां मान आसला तांच्या म्हळ्यार आमी ताका मानान लेखता आवय बापायक. तांणी सांगलें आमी पायता. तशेंच आमी मानान लेखूंक आसा आवय बापायक, आनी शिकयलें आमी पाडूंक आसा. कित्याक म्हळ्यार चड गरजेचें कितें म्हळ्यार केरळा आमी वडिलांक मान दिता गे. देवाची दाराळ आशिर्वाद आमच्या जिवितांत येता आसात. म्हळ्यार खंयच्यात एफएस घरा बरयल्ल्या पत्रांत 4 अध्याय 1 आनी 2 पळोवंक गेल्यार आमी ते तशेंच म्हणटा. ते कितें म्हणटा, ह्या पासून सम्या खातीर म्हणटा सदांच ल्हानवीक बोळी आनी सोश्णीक जावन चला. सगळ्यांनी ल्हानवीक भुरग्यांक मात्र न्ही, या आवय बापायक मात्र न्ही, सदांच ल्हानवीक बोळी आनी सोश्णीक जावन चला.
एकामेकाचे चड उडें तुम्ही मोगान सुदासून व्हरा. पवित्रात्म्यान तुमकां एकवटायल्यांत एकामेका थंय समाधानान जियेवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. कितें म्हणटा काय देवाचें उतर? सदांच ल्हानवेक बोळी आनी सटणीक जावन चल्ला. वय हांव म्हजें वटपण सांगच्या बदलाक देवाचें वटपण सांगया. आमी एकामेकाक वट जावंक पडल्यार आमी ल्हान जावन चलया. आमकां वडपण नाका. आमी देवा मुखार केन्नाय ल्हान जावन चल्ल्यार आपले देव आमकां व्हड करतलो. आमी देवा मुखार आमचें वडपण दाखोवंक गेल्यार तो ल्हाना परस ल्हान करतलो आमकां. ताका लागून आमच्या जिवितांत आमी कितें करनासा हांव वडपण दाखोवंक येता गे ह्या ल्हानवी कायद्या कयता. आमच्या जिवितांत देव एकलो सोडल्यार दुसरें कितेंच आमकां क्षणीक जावं दी त्या ल्हान जावं दी खंयचें जावंक जाय. कित्याक म्हळ्यार देव तो व्हरतो चड पवित्र देव तो आमच्या जिवितांत कितेंय करूंक सोदता. तो म्हळ्यार ताच्या उतरां प्रमाणे केन्ना आमी ताची उतरां काडून बोलता गे ती उतरां जावन आसात कितें जावन आसा सत. केन्ना आमी स्वताची उतरां काडून घेता गे तेंच आमकां जिवीत म्हळ्यार आमकां दुआंच्या वाजेलांत 6वा अध्याय 6 चॅप्टर 63 कितें म्हणटा? हांव तुमच्या लागीं उलयलां ती उतरां आत्मो आनी जिवीत. आत्मीक जिवीत म्हण आसा पूण आत्मो आनी जिवीत ती उतरां जावन आसात. कितें जेन्ना उलयली उतरां खंयची ती उतरां बायबलान बरोवन घाल्लीं आसात. ताणें ती उलयली म्हळ्यार बायबल जावन आसा तो बरयल्ली उतरां म्हळ्यार बायबल जावन आसा. कितें जावन आसा? देवान बरयल्ली उतरां हातूंत आसात. पूण बरयल्ल्या उतरांक व्हॅल्यू ना. ताका खंयचें मोल ना. ताका बरोवन दवरल्या उतरांक आमी एक कडेन दवरला ताका कांय प्रयोजन ना. खंयच्या प्रयोजनाक पडना तो बायबल. पूण खेळा आमी ती बायबलांत आसली उतरां पवित्र पुस्तकांत आसली उतरां आमच्या तोंडांतल्यान उसळटा गे केरळा ती देवान उलयल्ली उतरां जातात. देवान उलयल्ली उतरां केरळा देवाचे म्हळ्यार आमी उलयतना आमी तोंडांतल्यान आमच्या म्हणटाना देवाची उलयल्ली उतरां जातात गे केरळा मात आंधबडवे काम करता. कित्याक म्हळ्यार किर्तन 103:20 म्हणटा ताचें उतर आयकूंक तयार आसल्या कोण देवदूत आसतात. केरळा आमी देवाच्या उतरां प्रमाणे मागणें करता गे देवाचे उतरां खाण घेवन आमच्या तोंडांतल्यान आमी मागणें म्हणटा गे केरळा आंधबडवे कामाक लागतात. ह्या देवाच्या उतरां भायर आमी कितेंय खंयचें उलोवणें गेल्यार कितें करता तें सैतानाचे दूत आसात ते काम करतात. ताच्या राज्याचें काम करतात. ताका लागून आमच्या जिवितांत उलोवणें आसा तें चड गरजेचें. कित्याक म्हळ्यार उलोवणें जावन आसा उलोवचें जावन आसा आमच्या तोंडांतल्यान उतरां येवचीं जावन आसात. कितें तें आत्मीक स्पिरिच्युअल जावन आसात. ते काय म्हळ्यार ती आपली उलयल्ली उतरां फाटीं काडून घेवंक जायना. पूण आतां आमकां कळीत जालां कितेंय म्हळ्यार न्ही जाल्लें कितें आमी उलयलें जाल्यार कितें आमी जेजूच्या नांवान ते कॅन्सल करता. वय उलयल्ली उतरां आमकां उडास आसतात गे थोडी उतरां उडास आसतात आनी थोडी उतरां आमकां उडास आसनात. ताका लागून आमी ते उलोवन ते कॅन्सल करच्या बदलाक उलोवची उतरांच उणी केल्यार म्हळ्यार नाका जाल्ली उतरां संवसारीक उतरां आनी गरजे भायली उतरां आमी उलोवची उणें केल्यार आमच्या जिवितांत कितलेंय बरेपण येवंक साध्य जाता. कित्याक म्हळ्यार देवान कितें म्हळां गे म्हळ्यार तुका जाय तें उलय तूं जाय तें मात उलय तूं हे सगळें सोड तुका जाय कितें उलय नाका जाल्लें सोड. कित्याक म्हळ्यार जिबेक सादू करूंक कोणाच्यान जायना. जिबेक म्हळ्यार कितें जिबेक बंदोबस्त दवरूंक जायना. जाकोबाच्या पत्रांत 3:8 वळींत सांगलां जिबेक बंदोबस्त दवरूंक जायना. ताका लागून आमी कितें करचें कितें करचें आमी जीबस बंद करून उडोवचें. हांगा पळय ब्लेस द लॉर्ड यू हिज एंजल्स दॅट एक्सेल इन स्ट्रेंथ दॅट डू हिज कमांडमेंट्स. म्हळ्यार ताचें कितें उतरां आमी ताचीं उतरां देवाचीं उतरां उलयता गे तेन्ना मात ते आंधबडवे काम करतात. तशेंच आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत आमी आंधबडवे काम करीत जाल्यार देवाचीं उतरां उलयचें. आमची संवसारीक उतरां उलोवची न्ही. आमी देवाचीं उतरां उलयता आसतना ते कितें करता आंधबडवे काम करता. आंधबडवे काम करता म्हळ्यार कितें आमी कितें उलयलीं उतरां गे ते खाण घेवन देवा सरशी येतात आनी थंय जावन आमकां कितें जाळपण येतात. जाळपणची केरळा म्हणून आमकां कळीत ना. पूण आमी उलयले तक्षण आमी देवाची उतरां उलयलीं म्हणटा ते आयकून तक्षण ते कामाक लागतात आनी देवा हुजीर व्हरून पळयतात.
पूण जावप येता कारण आमकां कळीत ना. आमी राखोंक जाय. आमचें काम कितें? आमचें काम मागणें करचें. देवाच्या उतरा प्रमाणे देवाचें उतरां म्हणची देवाच्या उतरा प्रमाणे मागणें करचें आनी कितें करचें? देवान आमकां ताच्या भुरग्यांक ताच्या कडेन उलोवंक दिल्ली भास जावन आसा. आमची टांग्स भास आसा, अन्य भास आसा, त्या विविध भास तांचे म्हणटात ताका ती भास उलोवची. कित्याक आमकां कळीत नासल्या वेळार म्हळ्यार आमकां कितें उलोवचें आनी कितें सांगचें म्हणून कळीत नासल्या वेळार तो आत्मोच आमच्या खातीर आपल्या हस्कारांनी हुस्कारांनी कितें करता? तो हुस्कारांनी देवा लागीं विनाती करता. हे चड गरजेचें जावन आसा. एक दोन एक म्हणटा आमी कितें आमी एक भुरग्यां आतां कितें चार मार मारले म्हणटा जोर रडटा, मागीर ताका आणकी चड बेजार जाता, चड रडटा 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 लास्टाक मागीर ताका रडोंक ताका ताच्या थंय बळ आसना. ताका लागून कितें करता? सुस्कारता करता. तशें जाता की तशें म्हळ्यार आमकांय कितें उलयचें म्हूण या कितें मागचें म्हूण कळनासल्या वेळार आत्मोन्सो आमी टंग्स प्रेयर करता आसतना, अन्य भाशेन उलयता आसतना आत्मोन्सो आमच्या खातीर विनाती करता. कित्याक म्हळ्यार देव जावन आसा आत्म्याक आनी आत्म्या कनेक्शन जावन आसा हें टंग्साचें मागणें. आत्म्याक आनी आमचो आत्मा म्हळ्यार आमीचो आत्मा तो आत्म्याचें आनी देवाच्या आत्म्याचें म्हळ्यार संबंध तो जोडचो. म्हळ्यार आमकां तें कळीत जायना कितें उलोवचें म्हणून, पूण देवाक तें कळीत जाता. कित्याक देवानच ती दिल्या भास सगळ्यांक दिला. कोणा स्वत मानता की तांकां सगळ्यांक दिला ती भास खंयची अन्य भास म्हळ्यार तांकां दिला. पूण आमी सत मानूंक जाय. आमच्या भितर पवित्र आत्मा आसा म्हणून आमी सत मानूंक जाय आनी त्या प्रमाणे आमी चलोंक जाय. तर माती आपणावंक जाता. थंय म्हणटा म्हाका आज व्हडले फोन आयले एका चेडवाचो. एका इगाची रेतीर जाताली काय थंय पयली म्हणजे आमी रेतीर गेले ताचे इगर्जेंत. तें चेडूं पडलें. तें PUC शिकता तें चेडूं पडलें म्हणटाना ताका सांगलें तुज्या भितर पवित्र आत्मा आसा गे म्हळ्यार तें कळना ताका. तुज्या भितर पवित्र आत्मा आसा, तुज्या भितर तें काम तो पवित्र आत्मा काम करनासा, तूं त्या पवित्र आत्म्याच्या थाळ्याक कान दे इतलें सांगलें. आतां पोर गेल्या ह्या हप्त्यान तिणी गेल्या त्या हप्त्यान रेतीर जाले. ते परतून पडलें काय. तो ब्रदर म्हणलो काय तुका पवित्र आत्मा घोड्यार आयिल्ला बरें दिसता गी रातीक तशें कर. हांवें म्हणलें पवित्र आत्मा तुज्या भितरच आसा. पवित्र आत्मा घोड्यार वचो न्ही, तो घोड्या प्रमाणे येवना. तो उज्याचे जिबेर आयिल्लो मात उज्याचे जीब सिंबल मात्र आत्म्याक ताका रूप ना. बेश्टें रूप जाय जें म्हणल्या खातीरच जेजूचेर तो देंवन आयिल्लो हरव्या रुपार. तशेंच आपोस्तलांचेर आयिल्लो उज्याच्या जिबे सारक्यो. तशेंच आमच्या भितर पवित्र आत्मा आसा म्हणून आमी कशें समजचें? आमच्या भितर पवित्र आत्मा आसा म्हणून आमी समजचें कशें म्हळ्यार जुआंच्या वाजला 14 अध्याय सांगला आमी तुमचेर कितें पवित्र आत्मा धाडटलो, पराक्लीत धाडटलो, बुजवंडा धाडटलो म्हणून सांगलें ताणें. म्हळ्यार पेंटेकोस्ता दिसा तो आमचे भितर देवान आयला, आमचे देवान आयला, तो आमचे भितर आसा. कित्याक कोरिंथीकारा बरयल्ल्या पत्रांत पहिल्या पत्रांत 3रो अध्याय 16 वळेर कितें म्हणटा? आमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हणजे पवित्र आत्मा आमचे भितर येता. तशेंच कोलोसाकारा बरयल्ल्या पत्रांत 1 अध्याय 27 वळेर गेल्यार आमच्या भितर असलो क्रिस्तच आमच्या महिमेचो मुकुट. हे आमी सत मानल्यार आमी कोणाच्या फाटल्या हेची गज हांव त्या चेडवाक ताणें सांगलें तुका तुज्या भितर पवित्र आत्मा आसा गे. आसा म्हणाल्या आसा जाल्यार तूं एक रेत्रेक येतना हांव आज पडटा, म्हाका तें जाता, म्हाका हें जाता तशें म्हण चिंतून येनाका. तूं पवित्र आत्म्या कडेन उलोवंक शीक. पवित्र आत्मा तुज्या कडेन उलयता त्या प्रमाणे तें चल. आनी कोणे खंयचे ब्रदर तांच्या फाटल्यान येचे आमच्या फाटल्यान येचे सोडया. कित्याक म्हळ्यार एक सांगता एक सांगतात. पूण स्वताचें उतर खंय मेळटा? स्वताचें उतर आमकां सडा मेळचें ना. खंय बायबलाचें उतरां प्रकार शिकोवचे सडावतपणी ना. आमकां हें कळीत जायचें आमच्या भितर पवित्र आत्मा आमच्या भितर पवित्र आत्मा आसा गे. या पवित्र आत्मा येता गे. पवित्र आत्मा आयला म्हणटा आमकां सिंबल खंयचें आमी खांपचे गे या फोडचे गे ना. पवित्र आत्मा म्हळ्यार आमी कितें? पवित्र आत्मा म्हळ्यार आमी सत्मानची गरज. आमकां म्हळ्यार कितें? आमकां बिलीव करचें. तें बिलीव करचें, फिलींग करचें नाका. आमकां तें जाय हें जाय आनी फील आमचें करचें नाका. पूण आमी बिलीव करचें सत मानचें आमच्या भितर आसा म्हणून तेन्ना मात्र आमच्या तें करूंक शकता. तशेंच आमच्या कुटुंबा जिवितांत कितेंय चड म्हणून जाल्यार एकामेका आमी
उलोवन काण घेवन तो समा करूंक आसा. म्हळ्यार ते कम्युनिकेशन म्हणून आपल्या घोव बायलां मदें जावं दी, कुटुंबा मदें जावं दी, आवय बापाय आनी भुरग्यां मदें जावं दी, ते उलोवन समा करचे. एकल्या तोंड तिशीन एकल्या तोंड इसीन आसल्यार जायना. एकामेका खंयचेय जावं दी, आतां उलोवण्याक आसा सकत म्हणजे आमच्या तोंडांतल्यान त्या उतराक आसा सकत. ते खंयचेय जावं दी, मिनिस्ट्री जावं दी या खंयचेय जावं दी, कितेंय प्रॉब्लम जाल्यार कितें जाचें आमी उलोवन ते समा करचे. एकामेका सकलांनी बसोन ते उलोवन समा करूंक आसा. आमी समा केल्यार कितें जाता ते तशेंच वाडटा आनी कितें जाता ते पळोवंक शकता. ते ताका लागून आमकां चड गरजेचें आमच्या जिवितांत आमी उलोवण्याक चड महत्व दिवचें. खंयच्या नाकारांतल्या उलोवण्याक न्ही, बऱ्या उलोवण्याक. आमी कितेंय आमच्या म्हळ्यार आमच्या जिणेंत कितेंय सोडून जालें, देवाचें उतर कितें म्हणटा, देवाचें उतर जाणा आसल्या कडेन विचारया. दुसऱ्या कडेन कोणा कडेन विचारच्या बदल्याक देवाची उतरां कोण जाणा आसात गे, देवाचें सत म्हणलें उतर कोण जाणा आसात गे, तांच्या कडेन बसून उलयल्यार आमच्या जिवितांत बरेपण येवंक साध्य आसा. ह्या कुटुंबा जिवितांत तशेंच. मग कुटुंबा जिवीत म्हळ्यार तितलें सुलाभ ना. कित्याक म्हळ्यार आमच्या सदावत आमी सांगता, आतां सदावत व्हॉट्सअपांत तूं पळोवंक गेल्यार म्हळ्यार खंयचीय फॅमिली परफेक्ट ना. म्हळ्यार तेच सांगतात आमच्या मतीं कितें जाता, पळय आमचें जिवीत परफेक्ट ना. आनी कोण काजर जाता गे तांकांय तशेंच म्हणचे कश्ट येतले. परफेक्ट फॅमिली कोणाची ना. तांच्या मतींत येता ते वय कितें सोडून जालें, वय फादरापान सांगलें तशें, ताणीं कोणें सांगलें तशें, ते तांच्या मतीक येता. ते केन्ना मतीक येता गे ते क्षण काडल्यार जाता. काडल्यार आमी कितें चॉयस आमचे कडेन आसा न्ही गे. आमी कितें करता, आमकां बरें चॉयस करच्या बदलाक आमी वायट करून काडटा. आमी तेंच करता आमच्या जिवितांत. ताका लागून आमच्या जिवितांत बरेंपण येयचें जाल्यार आमी बरे वस्तू आमच्या मनांत काडून घेवचे. आमचें मन नवें करचें. ह्या संवसारी वस्तूंचे म्हळ्यार संवसाराचें सगळें काडून उडयचें आमच्या मनांतल्यान. तितला सुलाभ ना. कित्याक म्हळ्यार ह्या मनाक मन भरोन गेलां संवसारी वस्तूंत, ते संवसाराची जाणवाय त्या मनांत भरल्या. ते मन नवें करचें जाल्यार आमी देवाचें उतरां घालचें. हांव ताचे बाबतींत म्हणलें तुका व्हॉट्सअपार देवाचीं उतरां धाडटा. ती उतरां तूं बायहार्ट कर आनी म्हणूंक सुरू कर. पवित्र आत्म्याच्यान तुका उतरां धाडटा हांव. पवित्र आत्मा तुजे भितर आसा. पवित्र आत्मा तुजें काम करचें जाल्यार कितें करचें तुवें. पयत आमकां कित्याक मागला, जेजूक बावतिस्तान मागलो, कित्याक पवित्र आत्म्याचेर देवान आयलो, तो कितें केलें, तो सगळ्यां म्हळ्यार सगळ्यांनी केलो बरें करीत देवचाराच्या ताका कोण आसलो ताका सुकारीन बसलो. तशेंच आमच्या भितर पवित्र आत्मा आसतना, आमकां पवित्र स्थान मेळ्ळो नासतना, आज देवाच्या उतरां प्रमाण आमचे भितर पवित्र आत्मा आसतना आनी जेजूय आमच्या भितर आसतना आमी कितें करनासा. दुसरें खंयचें नाका. आमच्या कुटुंबांत आमी कितें करनासा. आमच्या कुटुंबांत आमच्या भुरग्यांक कसली देख दिवन आसा. बरी देख गे, वायट देख. देवाची भिरांत गे या संवसाराची भिरांत. आज देवाची भिरांत आसूंक जाय. आमी देवाक भियेना, आमी सैतानाक भियेता. कित्याक म्हळ्यार सैतान म्हळ्यार सगळ्यांक बेन दिसता. कित्याक म्हळ्यार एका 500 महिन्या आदी एक सरिता म्हणले अनबट तांणी पयले फादर एलियास तांकां बरें हें केलें, काल्यान तांकां कन्वर्ट केलें. कन्वर्ट जावन फादर एलियास एक कडेन गेलो, ती एक कडेन गेली, तांकां कोण शास्त्र कोणी ना. तशें जालां ताच्या आतां सरिताच्या जिवितांत ताच्या कितें ताका एक सैतान लागलो ताका, म्हणजे एक आत्मो धोसतालो. हांवें हांगा फोन करून ताका मागणें केलें आनी ताका आमूल जगत पियोंक दिलें. ते समज जालें. ताच्या उपरांत सस भाव राघव म्हणचो ताका सुरू जालें. लागीं एक म्हयनो 1.5 म्हयनो जालो. ताकाय तशेंच केलें. देवाचें उतर सांगून ताका देवाचें उतर ताचे कडेन म्हणयली. आमी शिरापाच्या अंडर ना, शिरापा खाल ना. आमी सैतानाच्या आदी ना. आमी जेजू क्रिस्ताची कूड जावन आसा. आमच्या भितर जेजू आसा. ताणें म्हळ्यार ताका गोत्त आसा तांकां कन्वर्ट केलां, पूण देवाची उतरांची जाणवाय ना. ताकाय सुटका मेळ्ळी. काल न्ही पोर तशेंच रेखा म्हणजे तांचीच भयण. ताका आंगार आयलें. म्हणून ताकाय मागणें केलें. ताचें समजलें. हे कशें, हे सगळ्यांक साध्य. म्हाका एकल्याक साध्य, सगळ्यांक साध्य आहा. कित्याक आमी सैतान म्हळ्यार भियेता, कामता. आमी कांपचे कोणाक, आमी कांपचे देवाक सगळी पदवी आसा. सैतानाचेर पदवी आसा, मनशाचेर पदवी, सगळ्या संवसाराचेर पदवी आसा देवाक. पूण सैतानाक खंयची पदवी आसा, सैतानाक खंयची पदवी ना. ताणें बेश्टे आमकां थॉट दिवचे, म्हळ्यार आमकां चिंतना दिवची. ताचें राज कितें केलां, फाडाव केलां देवान. तो आसा, सैतान आसा, आमकां चिंता दिता वय. पूण आमी केन्ना ताका आमी आमचें ध्यान म्हण ताच्या गोश्टीन दिता, तेन्ना आमकां तो दचोवंक सुरू करता.
सगळ्यांनी करचे डिप्रेशनाक आसा कित्याक तांणी कितें करतात सैतान तो चिंतप दिता ते चिंतप कान उडोवच्या बदलाक कितें करतात हा वय तशें खंयचे वायट काम जालें की हा सैतान म्हाका अशें केलें सैतान कांय करना सैतानाक आमी देव कसो नाका देव देवच तो सैतानच सैतानाक देव करून काण सैतान आमच्या जिवितांत कांयच करूंक साध्य ना म्हळ्यार आमकां देवाची उतरां कळीत आसचें कळीत नासल्यार आमच्या भितर ते जावचें ना ताका लागून आमकां चड गरजेचें कितें आतां सांगलां पळय कम्युनिकेशन कॉम्प्रोमाइज कमिटमेंट सगळ्यांक तशें जालें कमिटमेंट कोणा कडेन आतां कम्युनिकेशन कोणा कडेन आमी देवा कडेन पळयतात कडेन कम्युनिकेशन करचें आनी कॉम्प्रोमाइज कोणा कडेन करचें कितेंय चूक केली जाल्यार कॉम्प्रोमाइज करचें आमी देवा कडेन देवा आनी म्हाका तशें करिना म्हजी चूक जाली ताका लागून 1 Peter 2:24 कितें म्हणटा आमी फातकाक मरून पयतपणा जियोवच्या खातीर आमी फातकाक मरनातल्यार पयतपणा जियेनातल्या खातीर पयतपणांत जियेनातल्यार आमकां बरेपण येवंक साध्य ना आमच्या जिवितांत बरेपण हे जेगी आमी फातकाक मरोंक आसा पयतपणान जियोंक आसा आमच्या जिवितांत ते म्हळ्यार कितें कोल मरिबार्दो हांव सायबार्दो तशें जावंक ना खंयचें म्हणजे जायचें एक दिवण मरायचें त्याक बॉडी मरायचें तशें जायचें म्हळ्यार दोनूय खंयचें करूंक जायना ताका लागून जेजून म्हळ्यार न्ही दुडवाची आनी देवाची तक्री करूंक या मोग करूंक जायना ताका लागून आमच्या जिवितांत आमी देवाचें उतर कितें म्हणटा आमच्या जिवितांच्या कुटुंबा जिवितांत आमी भगेनपणी जियेलीं जाल्यार जेजू मरी तुजेचें तें जिवीत ताणें बरें भगेनपणान जियेलीं वय तशेंच फाताक आदारच्या पयलीं आदाम आनी येवूय भगेनपणान जियेलीं पूण तांकां नाटल्या तक्षण कितें केलें चॉयस कोणा कडेन चॉयस आमच्या कडेन आसलें आतांय चॉयस आमच्या कडेन आसा खंयच्या देवान आदामाक आनी येवेक रचल्या वेळार तांकां चॉयस तांकां दिलें विंचवण तांकां दिली आतांय विंचवण आमकांच दिल्या आमी खंयची विंचवण करता त्या चॉयस करता बरें की वायट डिटरमिंट खंयच्या पडला 30:19 खंयचे बरयल्लें आसा पळय जिवीत आनी मरण बरें आनी वायट आशिर्वाद आनी श्राप सगळें कितें कितें बरें आसा की या कितलें कितलें वायट आहा की तें तुज्या मुखार दवर जायतें विंचून काड चॉयस म्हाका देव म्हणटा तूं बरें तें विंचून काड म्हणटा देव पूण आमी खंयचें विंचून काडटा आमच्या जिवितांत खंयचें बरें आनी खंयचें पाड म्हूण आमकां कळीत ना गे वय थोडे आसात तांकां कळीत जायना कित्याक तांची मत दाड्डी करून दवरला सैतानान तांची मती गाबड सैतानान हे करून दवरला कित्याक म्हळ्यार आतां थंय एकलो सोरोपेचो मनीस आसला ताका कितलें सांगल्यार समजना ताच्या खातीर आमी मागचे कित्याक म्हळ्यार आमचे गोंयांत आसतना आमचे सेंटर आसलें ते ड्रग्साच्यांक या अल्कोहोलिजांक तांकां बरेंशें हें आसलें ते कोणाक कोणी हाडलें म्हणटाना तेंच्या घरच्यांक कोणा एका संध्याक हाडलें म्हणटाना ते आमचे ब्रदर कितें करताले तांकां घरच्यांक खंती आनी बिया विशयांत आनी खंयचे जाणवाय आनी मार्गदर्शन ते मागणी मागणी बायाड करूंक सांगताले बायाड करून येया मागीर ताका हांगा हाडया आमी काण घेता म्हळ्यार तांचे प्रॉब्लेम कितें तो घरांत आनी येवची बाय गेल्यार पुरो तेचे आमकां जाय आमी कितलें मजा मारया हांगा तशें न्ही तांकां हांगा एडमीट करचें जाल्यार कितें करचें ताणी ती मागणी बाय घरच्यांनी कितलींय आसा कितलीं संद आसूं दिता कितले संदे आसूं ते ताणी सगळ्यांनी ते मागणी बायाड करची आसले तशेंच आमच्या जिवितांत आमकां कितली मागणी बायाड आसतात वय उबी देतो आमगे चलती मागण्याची दोतोर आसता ज्या मागणी उतरां मागणी आहा ती आमकां बायाड जातोय आतां देवाची उतरां कितली बायाड जाल्यांत आमी आतां सदांच म्हणटा न्ही खंयच्या आतां आमच्या टंगसाच्या वेळार सदांच म्हणटा न्ही कंटेस्ट पडली म्हणून कोणा कितली बायाड जाल्यांत म्हणया आमी हे कुठे हांगा टंगसा वेळार मात म्हणची न्ही टंगसा वेळार मात म्हणची न्ही हर एका वेळा आमी म्हणत आसचें केरळा आमी स्ट्रॉंग जाता केरळ देवाची उतरां आमच्या काळजा भितर येतात गे आमी खंयचें उलयता कितें जेजून कितें म्हणा जें कितें तुमच्या काळजांत आसता गे तेंचें कितें तुमच्या तोंडांतल्यान येतलें केरळ आमच्या भितर देवाची उतरां आसतात ती आमच्या काळजांत तिंच आमच्या तोंडांत येतना कितें जाता आतां कोणीय कितेंय म्हणून आमकां ताचें पडलें ना आमच्या भितर देवाचें उतर आसा देवाचें उतर तें काम करता आमच्या जिवितांत खंयचेंय वायट म्हळ्यार कश्ट दगड येतातच येना म्हणल्यार कांय ना खंयच्यान लुकाच्या वांजेलांत 21 अध्याय 21 चॅप्टर 21 वर्स 36 सांगता येवचे आसात त्या सबार अनवारांत आनी कश्टांत सबितायेन सुटोवंक आनी मनशा पुता समोर उबे रावंक तुमी आयती जायशे कितें कळनासतना मागणें करून जागृत रावंकच जाय ताका लागून पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत म्हणा 5:8 कितें म्हणा 5 अध्याय 8 कितें म्हणा जागी जाया जागृत रावा
तुमचो वायरी सैतान कोणागिरचे म्हणून भोवत आसा. ताका लागून आमी जागृत आसूंक जाय. आमच्या तोंडांतल्यान खंयची उतरां येतात, आमच्या कुटुंबा जिवितांत कितें उणें आसा, आमच्या कुटुंबा जिवितांत कितें जाय हें जाणा जायचें आमी. आमच्या भुरग्यांक आमी आतां म्हज्या आमच्या जायत्या जाणांक पळयल्यां, आमच्या भुरग्यांक कितें जाय कितें दिनात, नाका जाल्लें दितात. नाका जाल्लें दिवन भुरगीं व्हड जालें म्हणटना पाड जालें म्हणटना कोणाक दुसतात, कोणाक दुसऱ्यांचे आमी कितें भुरगीं तशीं जालीं भुरगीं अशीं जालीं ना, भुरगीं तशीं जालीं भुरगीं अशीं जालीं म्हणून भुरगीं शिकयतात आवय बापायक. म्हणल्यार सिस्टर फ्लोरीन म्हाका फोन केले, एक भुरगो 4थ्या क्लासीचो भुरगो, बापाय सिस्टर फ्लोरीक फोन कर म्हणून अरे बाप म्हजो बापाय म्हाका कितें कितें जॉब करता, तशें करता अशें करता. वय तशें न्हय, जे भुरग्यांक बापाय शिकयता पळय ते. कित्याक भुरग्यां कडेन देवाचें उतर आसा. ती हांकां येवन ती फायनलांत येवन शिकल्यांक तशें जायचें आमच्या जिवितांत. आमी शिकयचें, देवाचें उतर शिकयचें. देवाचें उतर एक आमी शिकलें म्हणटना तातूंतल्यान आमी पयस वचूंक जायना, पयस वचूंक खंयच्या कारणाक वचूंक जायना. आमच्या जिवितांत सगळें बरें पडूनच येता. ताका लागून कितें म्हळ्यार पेद्दूच्या पयल्या पत्रांत पयलो अध्याय 15 आनी 16 वेळ कितें म्हणटा, आमकां आपूण दिल्लो देव जशें भाग्यवंत. आमकां आपूण कोणें दिला, आमकां देवान ह्या संवसाराक धाडला, तो जावन आसा भाग्यवंत. तशें आमी भाग्यवंत जायचे. कशें आमचे सालींत भाग्यवंत जायचे. बेश्टे थोड्या उतरांनी आमची साली भाग्यवंतत्व आसाचे. ताका लागून चड गरजेचें कितें गे म्हळ्यार आमी कसो देव भाग्यवंत गे, आमी भाग्यवंत जायचे. देव धाडला मात आमच्या जिवितांत बरेंपण येवंक जाता. पयत पुस्तकी बरोवन आसा, हांव भाग्यवंत तशें तुमी भाग्यवंत जाया. म्हळ्यार देव म्हणटा हांव भाग्यवंत, म्हाका खंयचें म्हज्या भितर कसलेंच वायट ना, तशेंच तुमी भाग्यवंत जायचे. मनशाक कसो रचलो देवान, कांयच आई बाविणे रचलो, आपल्या सारक्या कृपाय रचलो, कांयच वायट ताच्या भितर नासलें. फातका विशयी ताका खरीत नासलें. मर ताच्या कानान मात आयकलें, मरण आनी जिवीत म्हणून मरतले म्हणून सांगलें, इतलेंच ताणें आयकलें, मात कोणें आदावन. पूण कितें जाता म्हण ताका कळना. पूण देवाचें उतर ताणें पाळलें, पूण ताच्या संगातीन तें मोडलें. पळय मग कित्याक आतांच्या काळार तशेंच आमी खंयचेय आतां कोणें आतां एकामेकाक घोवान कितें सांगल्यार बायलेन कितें सांगल्यार घोवान मानून काणगेचें तें व्हरोन पळयचें. अशें तशें व्हरोन पळयचें. व्हरोन पळयल्यार मात आमकां सताचें सत कळीत जाता. सत कळीत जाल्यार मात आमकां सुटका मेळटा. कित्याक म्हळ्यार आमकां खंयचेंय आमी करता, खंयचेंय आमी चिंता, कितेंय आमी उलयता, तें समाधान जागे तें तशें जायना. तें ताका लागून कोलोसाकारा बरयल्या पत्रांत कितें म्हणटा, 3 अध्याय 13 वेळ कितें म्हणटा, एकामेका सोसून व्हरा. वय चड उणें जातास भुरग्यां आवय बापाय मदें, या घरच्या साद्यां कितें चड उणें जातास. आमी भाग्यवंतपणाचें जिवीत जियेत जाल्यार वय चड उणें कितें जातास. ताका कितें म्हणटा, एकामेका सोसून व्हरा. दुसरोंक कारण आसा जाल्यार एकामेका बक्षिया. कशें बक्षुचें आमी, बक्षूंक साध्य आसा गे जाता. कित्याक जेजून कुस्तार कितें केलें, कुस्तार तितलें जेजून बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हूण ते नेणांत सांगले वेळार ते शिपाई कितें करनासले, जेजूच्या दगलेचे वांटे करनासले, या ताका सोडती घालनासले. पूण त्या वेळार जेजून तांकां कितें तांकां बक्षिया म्हळ्यार. तशेंच आमचें बक्षाणें कशें आसा तें बक्षाणें सोम्यान आमकां दिला, त्या बक्षाण्या बऱ्यां जावं म्हळ्यार तशें आसा जें आमचें. कित्याक अनकंडिशनल त्या बक्षाण्यान दिवं, ताका कंडिशन नाका. तूं कितेंय करनासो रे, म्हाका कितलेंय देव दिवंक आसो रे, त्या कितेंय करनासो रे, तेरळा मात आमी केरळा आमचे खाल जाता ताका बक्षिल्ल्यार म्हळ्यार बक्षाण म्हळ्यार कितें, बक्षाण म्हळ्यार म्हाका तुवें लुकसाण केलाय, हांवें तुका बक्षिल्ल्यार तें लुकसाण तुवें फारीक करची गरज ना, हांव तें फारीक करता. तें जावन आसा बक्षाणें. म्हाका लुकसाण जाला पूण तें लुकसाण हांव तुज्या कडेन खाण घेना, हांव तुका माफी सोडटा, तें जावन आसा बक्षाणें. तसलें बक्षाणें आमचेर जायचें. आमी कितें करता, आमी कसलें बक्षाणें करता, आमच्या जिवितांत बक्षाणें दिली जाल्यार आमी कितें करता, बक्षाण दिली जाल्यार आमी कुमसार जाता. फातकाळी बक्षाणें दोन काण घेवप, पूण आमी दिता तें बक्षाणें तें आमी कुमसारां पुरा फातकां आमची सांगता गे,
सांगले जाल्यार कितें जाता आसलें आनी म्हाका ते देवान सांगला दृढ निर्धार करूंक म्हळ्यार कुंचार म्हळ्यार कितें दृढ निर्धार करचो दृढ निर्धार करता म्हणजे आमी असल्या बरें सांगत दृढ निर्धार करता म्हणजे आमी ना करिना तशेंच आमच्या जिवितांत आमी बरेपण रोवण काडचे जाल्यार आमी दृढ निश्चय करूंक आसा दृढ निश्चय करूंक आसा सकळींतल्यान कुटुंबा जिवितांत जावं दी या खंयच्याय भायर भायल्या खंयच्या कामान जावं दी खंयच्या जावं दी निस्वार्थपणी करूंक आमी दृढ निर्धार करूंक जाय आमच्या जिवितांत चड म्हणून जावचें जाताच कोणाच्या जिवितांत तें जाताच कितलींय जाणां आतां फॅनल जायनी कितलींय जाणां सोडून गेलात कितलींय जाणां येतात कित्याक सोडून गेलात ल्हान ल्हानशे कारणाक लागून खंयचे तांणी सांगलें जायचे आनी सांगलें जायचे ताका लागून तशें गरज ना न्ही ती आमी कोणें सांगलें आमकां आयकूंक जाता की आयकया थंड रावया आमी करचें काम कोणाक मेसोवंक आमी देवाक न्ही मेसोवंक मनशांक मातशें काम मनशांनी मेसोवंक नाका न्ही आमकां मनशांनी मेसोवचें तें थोड्या दिसांक देवान मेसोवचें तें सश्टीक जिवीत ताका लागून देवाक मेसोवचें काम करता आसतना कितेंय चड म्हणत जाल्यार आमी बसून उलोवन समाधान काणगे ते पॅनल सोडण्याचें या तशें करचें अशें करचें न्ही कित्याक हांगा देवाचें उतर मात न्ही परगट जावचें हांगा परगट करचें जावन आसा न्ही सगळ्यांक तांकां वांटेल जाता सगळ्यांक तांकां म्हणूंक कोणाक तांकां वाचूंक जावं दी कोणाक सगळ्यांक म्हणूंक जावं दी कोणाक कितें कोणाक ट्रीट करूंक जावं दी सगळ्यांक अवकाश आसता न्ही कोण तयार आसा तो मुखार या सांगया न्ही तेन्ना जाता तें आमी तोंड फुगोवन खाण गेल्यार ना तशें जायना तें ताका लागून आमच्या जिवितांत आमी बरेपण रोवन काडचें जाल्यार कितें भक्साण्याची गरज आसा आमच्या कुटुंबा जिवीत भाग्यवान जायचें जाल्यार कितें करचें तेंच जायचें आतां जेजू मरीत आसले जेजू तांचें जिवीत आमकां चड कळीत ना बायबलांत आमकां तितलें कळीत ना पूण तो कितें जेजू ह्या संवसारांत आसतना तो मान दितालो येवपाक आपल्याक मान दितालो तशेंच कितें काम करूंक आसलें तो काम करतालो तो बेश्टे 30 वर्सां बेश्टे म्हजे कडेन बसून वाडलो न्ही तो थंय काम करतालो ताका कश्ट दुख पुराय करता आसलें ताका कोण म्हणटा तो इंडियाक येवन हिमालया प्रवासांत कितें हें करून आसलो खंय केलें ध्याना ऋषी भुरगें बसलो खंय तो ध्याना करूंक तशें तें पुराय चिंतप तें मनशाचें खंयचें एक सांगतात तें न्ही आमकां जें कितें आहा बायबलांत कितें आसा म्हणजे पयलीं पुस्तकांत कितें आहा तितलें शिकोवचें आमचें काम आमी दुसरे गरजे भायर खंयचें आणगाल शिकोवचें आमकां गरज ना न्ही कितें ताका लागून आमच्या जिवितांत आमचें बरेपण हें आमी कितें करूंक जाता तेंच म्हणलें आमी आमच्या जिवितांत बरेपण देवाचें उतर आमकां कळीत आसुचें देवाचें उतर कळीत आसना मात पवनांत ती आमी म्हणचे म्हळ्यार मात पवनांत ती आमच्या काळजांत दागोवन दवरचें ताकाच लागून म्हणण्याच्या पुस्तकांत 7 अध्याय 20वी ओळ 21वी 22वी ओळ कितें म्हणटा म्हज्या पुता म्हज्या उतरांक शीत दी म्हज्या सगळ्यांक खाण दी ती तुज्या रोडा मुतली पयस करिनाका तुज्या काळजा भितर ती दवर तांकां लांकान ती मेळटा तांकां ते जिवितांत सगळे कुडीक ती भलायकी कोण भलायकी दाखला जेवकत घे या देव घे देवाचें उतर पयल्याच्या पन्ना तस्तामेंतांत वय कोणें कितें जाय जाल्यार पळय येतालो पूण तशें ना तो सगळ्यांक आतां आमकां कोण क्रिस्ताक येता गे जेजू क्रिस्ताक आमचो समी देवान सोडून दर म्हणून मानून काण गेला गे तर आमी एक नवी रचना जाल्या पळय तो आमचे भितर आसा जेजू आमचे भितर आसा तशें जाल्यार आमकां खंयच्याचें उणें आसा आमचें उणेंपण कितें गे म्हळ्यार आमकां तो भावार्थ आसा गे हांव करूंक शकता म्हूण तो भावार्थ आसा गे कितेंय चड उणें जाल्यार ताचे जय करता म्हणून म्हाका भावार्थ आसा गे कश्ट केन्ना हांव धैर्य म्हळ्यार भावार्थान हांव खंयचें मागणें करता गे त्या भावार्थाच्या मागण्याक कितें आसा मोल आसा त्या भावार्थान केल्ल्या मागणें केरळास जायना म्हळ्यार जायना म्हणल्यार जाता कित्याक म्हळ्यार आमी जाकोबाच्या पत्रांत 5 अध्याय 17 वळी केल्यार एलियाह आमचे बरेंच एक मनीस आसलो आमच्या बरेंच एक मनीस आसलो बुकां बायबलांत दिल्लें आसा आमच्या बरेंच तो मनीस ताणें भावार्थान मागलें देवा कडेन कित्याक आनी 3.5 वर्सां पावस येना जालो आनी पावस येवना परतून ताणें भावार्थान मागलें पावस आयलो कित्याक भावार्थान मागलें पावस येवना देवान सांगलें म्हजो लोक हो इस्रायल प्रजा म्हाका सांडून दुसऱ्या देवा फाटल्यान गेल्यार हांव मळबाची दारां धांपतलो आनी पावस पडचो ना पूण देव काकुळटार जाल्ल्यान पावस वतीत आसलो इस्रायल लोक देवाक सोडून सकडी गेल्ले एलिया प्रवादी एकलो मात उरलो तेन्ना तो देवाक उडास काडता देवा तुज्या उतरान बरोवन घाल्लें कितें म्हजो लोक म्हाका सांडून परती देवा फाटल्यान गेल्यार तूं मळबाची दारां बंद करतलोय
आणि पावस धाडचो नाही म्हणून पूण तूं आणखी पावस धाडीत तेरडा देवाक उडा आसलो तशेंच आमच्या जिवितांत आमी कितलेय खोटेपण करनासतना देवाक तसो उडास ना. आणि म्हाका तुमचे उडास ना ताका लागून इसाया प्रवादीच्या ग्रंथांत 43:18 कितें म्हणटा, आदी कितें केलां तें मनांत हाडी नाकात, पूर्वी कितें घडलां असो उडास करिनाकात. हांव तुमचे मध्ये नवो रस्तो करता, अरण्यात रस्तो करता, सुके खड्डे बी न्हंयो उपजायता म्हणटा देव. तितलो मोगाळ देव आमी इतले फातका कळनासतना आमी खोटेपणान जिवन आसतना तितले करता जाल्यार आमी आमी आनी खोटेपणान जिवंक जाय गे. ते खोटेपण सांडून आमी देवा सारकी जावंक जायना गे. जावंक साध्य आसा कित्याक म्हळ्यार देवाक साथ खंयचे ना. तशेंच आमी आमी देवा वरतूक आसतना आमकां साथ जालें खंयचे ना. आमकां सगळें साध्य आसा पूण देवाचें उतर आमच्या भितर आसा जे देव आमच्या तें आसा म्हणून आमकां कळीत आसा जे तेरडा मात्र तें साध्य जाता. नाजाल्यार आमकां तें साध्य जायना. कित्याक म्हळ्यार आमी देवाक भियेना, आमी सांगल्या बरें सैतानाक भियेता, ह्या संवसाराक भियेता. तो अशें करता तशें करता. म्हाका कोणें काल व्हिडिओ धाडली नायजेरिया तशें जालें. आमी मागया न्ही गे ते व्हिडिओ आनी कितें प्रयोजन. आमी सगळ्या संवसारा खातीर मागोवंक आसा न्ही गे. आमकां हांव म्हणून बिरूद दिला न्ही गे. कोणें दिला? अंत्योकान फस्ट क्रिस्तांव म्हणलें बिरूद पडलें न्ही गे अंत्योकांत. तशेंच आमकां आतां क्रिस्तांव म्हणलें बिरूद मेळ्ळा न्ही गे. ते क्रिस्तांव म्हणलें कितें तें बिरूद आमकां दिला? क्रिस्त म्हळ्यार कितें? क्रिस्त म्हळ्यार मातलोलो. जेजू म्हळ्यार कितें? जेजू म्हळ्यार आपल्या परजेक तो फातकांतान सोडयतलो. जेजू म्हळ्यार आपल्या परजेक फातकांतान सोडयतलो म्हळ्यार जेजूच्या नांवाचे अर्थ. म्हूण क्रिस्त म्हळ्यार कितें? मातलोलो. क्रिस्ताचे कितें आसा? क्रिस्त म्हळ्यार मातलोलो. तशें क्रिस्त हांव म्हळ्यार हांव कितें? क्रिस्त हांव. तशें हांवूय मातलोलो म्हण तशें हांव कितें करनासा? आमकां व्हडले बिरूद काडून भोंवता न्ही गे आमी क्रिस्तांव. तशें ना आमचें जिवीत कशें चलता? आमचें जिवीत बरें चलता पूण आमी हेरांक कितें म्हणून करता गे. जेजू केरला मातलो गे. मातल्या उपरांत ताणें कितें केलें? एक्ट्स चॅप्टर 10:38 करेक्ट सांगलां. जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी सत्यान मातलो. तो सगळ्यांक बरें करीत गेलो आनी सैतानाच्या हाताखाल आसल्या सगळ्यांक सुटका दिवन गेलो. तशेंच आमच्या जिवितांत आमी करता गे तशें. आमकां कळीत आसा आमच्या भितर पवित्र आत्मा आसतना देवान आमकां पवित्र आत्म्यान सत्यान मातला. कित्याक? पोटभर खावन जेवंक पियेवंक. पळय तेंच जालां आमचें. कोण स्वता प्रमाणे सुवार्ता कोण प्रगट करता? स्वता प्रमाणे देवाच्या उतरा प्रमाणे सुवार्ता कोण प्रगट करता? पयले आपल्या पडट्यांचे म्हणे घोड्यार पळयत आत्मा घोड्यात आयिल्लो दिसता तुका. आतां व्हडलो फोन केला म्हाका ते एक 5 वरां त्या चेडवान. ते सेकंड पियन शिकता आसले चेडूं. म्हळ्यार तांकां कळीत ना. ह्या भुरग्यांक कळीत आसना, ह्या लोकांक कळीत आसना ते कितें येवन सांगतात. ते बायबलान काडून पडला कळटा. बायबलान घोडो काय आसा? बायबलान घोडो येना कोणी ना पळयता प्रकारान रूप ना ताका. तशें आमी जाणा जाय जे आमी खंयचे फाटी येता मनशान सांगले फाटी येता गे या दुसऱ्यांनी सांगल्या फाटी येता. म्हळ्यार सगळ्यांच्या खंयच्या देवाच्या मनशांचे म्हणजे कोण प्रिचर आसा गे, या कोण ब्रदर आसा गे, या कोण पास्टर आसा गे, या कोण सिस्टर आहात गे सुवार्ता प्रगट करचे. तांचे मेन काम जावन कितें जावन आसा? तांचें काम जावन आसा देवाच्या उतराची समजणी दिवची. देवाची उतराची समजणी नासतना कांयच करूंक जायना. आमी बडा म्हणून गेला खंयचे प्रयोजनाची ना. आमकां ते कळीत जाय की आमी कितें आमच्या तोंडांतल्यान उतरां येवची. वय हांव जावन आसा जेजू क्रिस्ताची कूड. हांव जेजू क्रिस्ताची कूड जाल्या उपरांत कोणाची खंयच्या वायटाची म्हजे वयर अधिकार ना. सैतानाक जावं दी, पिडेक जावं दी, शिरापाक जावं दी, वायट सत्तेक जावं दी, खंयच्याकी म्हजे वयर अधिकार ना. कित्याक हांव बऱ्या वरवीं वायटाचेर जय करता. हांव जावन आसा देवाचो आनी सैतानाचेर हांवें जैत केला. जाता की म्हणून तोंडांत म्हणटा तोंडान म्हटल्यार ताका अर्थ करता सागिना न्ही. बडा म्हणटा तशें करूंक ना. आमी म्हणलें आमी समजून काडचें पयलें. तेन्ना मात्र आमकां हेरांक दिवंक जाता. ताका होजाया 4:6 कितें म्हणला तेंच सांगला न्ही. होजाया 4:6 कितें सांगला? तेंच सांगला जाणवयाच्या अभावाक लागून म्हज्या परजेचो नाश जाता. सैताना वरवीं न्ही, दुस्माना वरवीं न्ही, आनी खंयच्या एक्सिडेंटांत हांतू न्ही. एक्सिडेंट कित्याक जातात? आमी
सकाळी पुढे कीर्तन 91 जाऊन दे, कीर्तन 121 जाऊन दे, जेजूचे आंबल केरळ मागून काणगे जाऊन दे आम्ही ते मागून काणगे म्हणल्यार जेजू शेणांक केना आम्ही ते शेणांक काणगेचे ते कुसरातावन कुडिंतान कडवळांतान मेंदांतावन आणि सगळ्या कुडिंतान देवले ते रगत जिवे रगत हांव म्हज्या बायल्या भुरग्यांचेर म्हज्या घरच्यांच्या कुटुंबाचेर सगळ्यांचेर म्हणजे आमकां कळवळीक आसा गे आमच्या कुटुंबाचेर सगळ्यांचेर आमच्या सगळ्या संवसाराच्या लोकांचेर आमी शेणांक आमीच आमकां दिला ते म्हणजे आमकां शेणांक आमकां पदवी दिल्या तशें आमी त्या शेणांकूच जाय शेणांक आमी ना आमी शेणा तूं शेणाय तूं शेणाय म्हळ्यार आनी एक कुटी ये तुजे रगत वराय शेणाय आमचेर तशें जाता गे तशें जायना कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर केरळा आमकां मेळटा गे केरळा मात्र आमी त्या प्रमाणे चलोवंक वता देवाचें उतर आमकां आतां ह्या फायनल सुमार मेळ्ळां आमकां पळय ताचे आमी हेरां रेत्रेक येता थंय हांगा येता देवाचें उतरां मेळटा ताच्या प्रमाणे आमी चल्ल्यार आमच्या जिवितांत कसलेंच वायट आमकां साध्य ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आपणाक म्हळ्यार देवाची भुरगीं कोण जावन आसता आमी देवाची आमच्या भुरग्यांक देवाची भुरगीं जायशे वाडशे जाल्यार पयले आमी देवाची भुरगीं जावंक जाय कशें जाता रोमन्स 8:14 म्हणटा रोमाकारा बरयल्या 8 अध्याय 16 म्हणटा जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं तशें देवाच्या आत्म्यान आमकां कशें चलोवन व्हरचें देवाचो आत्मो आमकां दिसता गे देवाच्या आत्म्यान चलोवन व्हरचें म्हळ्यार आमचे सगळे आमी पवित्र सोडून सोडिचे आमचे कितें आमी पवित्र अधीन जायचे पवित्र अधीन जाले म्हणटना तो कितें आमच्या तोंडांतल्यान उलयचे की तो उलयता खंय आमी वचचे की तो आपण व्हरता खंय आमकां वचून वचो की तें तो आड व्हरता सगळे आमी सगळे कितें करचें आमी तांकां पवित्र देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं आणि नेक्स्ट 1 John 5:1 सांगता पहिल्या पत्रांत 5 अध्याय 1 म्हणटा जेजू क्रिस्त म्हूण कोण वळखता तो हर एकलो देवाचो भुरगो तशेंच आमच्या भुरग्यांक शिकयलें तूं पयले कितें जेजूक क्रिस्त म्हूण वळख कित्याक तो मागलेल्याक मात कोण मागलेलो आसता गे पवित्र आत्म्यावरी मागलेलो आसता गे ताका मात सकत आसता सगळी देवतारा सोडोवची या कश्टांत तांकां फरमावची या खंयचे पिड्या शिड्याक फरमावचे आनी खंयचे कितें वायट आसा फरमावची कोणाक क्रिस्त जेजू क्रिस्त म्हूण वळखता तो हर एक देवाचो भुरगो तो देवाचे भुरगे जावंक आमी मेन 3 कारणां म्हळ्यार 3 आसात जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं आमची भुरगीं तशीं जाल्यात गे आमच्या भुरग्यांक देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता गे दुसरें जेजू क्रिस्त म्हूण वळखता हर एकलो देवाचो भुरगो तिसरें जॉन चॅप्टर 1:12 म्हळ्यार 2 वांजेल पहिलो अध्याय 12 वळखी म्हणटा आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिलें कोणें दिलें देवान दिलें आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक म्हळ्यार जेजू स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिलें आवय बापूय तांच्या भुरग्यांक भगेवन जावन जियोंक शिकयचें कशें भगेवन जावंक जियेचें म्हळ्यार तें सांगप म्हळ्यार देवाक म्हळ्यार जेजूक आमचो स्वामी देव आनी सोडवणदार म्हूण आमी उक्त्यान मानून काणगेचें कोणीय तो जावं दी आमी आतां मागणें करता जायत्या हिंदवांच्या मागणें करता आनी कोण येता तांकां फाटल्या मागणें करता पयले तांकां सांगता हांव तूं जेजूक तुजो स्वामी देव आनी सोडवणदार म्हूण मानून काणगेताय गे तुका पिड्यान सुटका मेळ्ळ्या गे तूं क्रिस्ताची कूड जावन आसाय गे तुजे भितर जेजू जियेता गे तुजे भितर पवित्र आत्मा जियेता गे तेरडा मा तुका सुटका नातल्यार म्हजे कडेन मागणें करूंक येनाका तें तितलें जायचें आसता तें मानून काण गेल्यार मात्र तेरडा हांव क्रिस्ताची कूड म्हणटा गे सैतानाक म्हज्या उपकारना ताच्या कितें वायट आत्मा आसता गे ताच्या भितर तो सोंडावता आमकां फर्मावंक देवान कितें दिलां आमकां देवान फर्मावंक आमकां ताकीद दिला म्हळ्यार हें दिलां आमकां कितें आमकां फर्मावंक आमकां एक हें दिलां कितें म्हणटा ताका अधिकार दिला फर्मावंक वय मार्क चॅप्टर 11:23 कितें म्हणटा आमकां वय तुमच्या भितर सासवाचा काळान इतलो बोवाट आसता जाल्यार ह्या दोंगराक हांगा तावन उठोन वचोन ह्या काण वचोन दर्यान पड म्हळ्यार तो आयकता पूण आमकां तो फर्मावंक शक्य आहा गे आमकां तो म्हळ्यार तितलो धैर्य आसा गे आमकां
आमच्या भितर पवित्र आत्मा असा जाल्यार आमच्या भितर जेजू आसा म्हणून आम्ही सत मानल्यार मात्र साध्य आसा. वय पवित्र आत्मा तू म्हजे भितर आसाय, जेजू तू म्हजे भितर आसा. हांव तशें मागता, पवित्र आत्मा तू म्हजे भितर आसाय, जेजू तू म्हजे भितर आसाय. म्हाका हात धरून सांबाळून व्हरताय. हांव उलोवचे सगळे उतर तुजी जावन आसा, म्हजे सगळे उलयना. तुझी उतरां म्हाका कळिल्ल्यान, तुझ्या उतरां म्हळ्यार वेळ हांवें काडिल्ल्यान ते म्हाका ते उतरां शिकयल्याय. त्या उतरां प्रमाणे हांव आतां मागणें करता. कोण कितें जावन ते म्हाका पडून वचना. म्हाका हांव ते मागणें करता, तांकां ते सुद्दां जायच. तांकां देवाची उतरां शिकयता, पयले भक्षणे मागयता. म्हळ्यार ती वन बोर्ड दिला भक्षणे मागोवंक आसा. इतलो म्हजे केल्ल्या कितें कितें वायट करनासता, कितें माट मानता, कितें बरोबर करनासता तांकां शिकयता. तांकां शिकयल्या उपरांत देवाची उतरां शिकयता थोडी. ताच्या उपरांत थँक्स करून हांव म्हळ्यार फॉर्मांचे कोणी हांवें न्ही हांव म्हाका थँक्स करतना कितें जाता, हांवच बळादीक जाता. पयलें म्हाका बळादीक कर, मागीर तांकां फॉर्मायता, ऑटोमॅटिकली काम जाता. हें शिकय आमी क्रिस्तांवांनी. आमी क्रिस्त म्हणून व्हडलो फाट्टा आसा आमकां. आमी क्रिस्तांवान हें शिकयचे आनी हें शिकयचे. शिकनासतना आमकां शिकयतले शिकचें कशें. खंयच्या रोमघरां वतना दवा नवी व्हडली तांकां आसा पळय. शिकनासतना शिकचें कशें, धाडसून आसतलें वेचें कशें आमी. तशें जाता, तशें जावना. शिकयचे आमकां हें देवाची उतरां कळिल्ल्यानी ही देवाची उतर हेरांक दिवंक शिकयचे. तेन्ना मात्र आमच्या जिवितांत आमचे वाडवळ येता. आमी कितें करता, आमी आमचेंच काण घेनात. देवाची जाणवाय आमी काण घेना. देवाच्या उतरांची जाणवाय आमी काण घेना. देवाच्या उतरांची जाणवाय आमी शिकना. आमी आमच्या संवसाराची कोण एकलो सांगता की ताच्या फाटल्यान धांवता हांव. कितें हिलिंग जालें की ताच्या फाटल्यान धांवता हांव. जायतीं जाणां आसलीं आमच्या म्हाका वळखीची आसलीं. खंय शिपडावंक गेले आतां मनशा फाटल्यान धांवता. मनशा फाटल्यान धांवचें कित्याक? मनशा फाटल्यान धांवचें बरें की देवाच्या उतरां फाटल्यान धांवचें बरें? आमी जाणां जावंक जाय. मनशा फाटल्यान धांवल्यार कांय आमकां मेळना. विकेची कट्टी मात्र मेळची. कित्याक म्हळ्यार देवाचे खुरपे विणे, देवाचे उतर नासतना खुरपे विणे म्हळ्यार उतर नासतना ह्या खुरपा नासतना आमकां कितलेय मेळो दी, कितले हिलिंग मेळो दी, कितली ग्रेस काय मेळो दी आनी कितेंय मेळो दी, आस्पदीक मेळो दी, ताका कितें ना, ताका लायफ ना. ताका म्हळ्यार शाश्वत म्हणलें सांगूंक जायना. खुरपे वरवीं देवाच्या उतरा वरवीं कितें मेळटा की तें शाश्वत जावन उरता. हे आमी जाणा जाय. कित्याक म्हळ्यार खुरपा आयिल्ली खंयच्या जावन जुवांच्या वाचनांत पयलो अध्याय 16-17 वळी कितें म्हणटा पळय. नियमशास्त्र आयिल्ल्या मैजेक म्हळ्यार नियमशास्त्र देवान मैजेक दिलें, ते मैजे वरवीं आयिल्लें. पूण खुरपा आनी शांती कोणातून आयिल्ली? खुरपा शांती सत्प्रमाणे देवातावन आयिल्ली, जेजूतावन आयिल्लें तें. ताका लागून आमी चड आनी चड गरजेचें आमी खुरपे विशयान चिंतचे, त्या खुरपे विशयान उलोवचें, त्या सता विशयान उलोवचें. आमचें जिवीत जायचें. आमी गरजे भायर तें हें उलोवचें सोडून, तें हें करचें सोडून आमी देवाच्या उतरां प्रमाणे चलोवंक प्रयत्न केल्यार, देवाची उतरां शिकल्यार, त्या प्रमाणे आमचें जिवीत बांदून हाडल्यार आमच्या जिवितांत बरेंपण म्हळ्यार आमकां बांदून दवरली बुद्धी जावन आसा. म्हळ्यार अपराध्यांची वाट वांकडी, पूण निरापराधाची वाट चाली सारकी, वाटी सारकी. पूण अपराध म्हणून आमी केन्ना मानूंक घालता. आमच्या काळजाक खंयचेय वायट करता आसतना मनशाक कितें जाता, आपणा भितर हे खावजेणी येता. खावजेणी आयले म्हणटा ताका कळटा कितें? खावजेणी आयले म्हणटा ताका कळटा कितें तरी सूख जाली. ताका लागून अपराधाची वाट वांकडी, म्हळ्यार केन्ना तो सूख वळपण काण घेता की ताची वाट वांकडी जायना. ताका लागून पूण निरापराधाची साल सारके. अपराधी आसला ते निरापराधी जायचे आमी. तेन्ना मात आमच्या जिवितांत बरेपण जाता. ताका लागून खंयच्या निर्गमन 20 अध्याय सांगला पळय, तुज्या आवय बापाक मान दे. भुरग्यांक म्हणटा तुज्या आवय बापाक मान दे. आमकां उपादेश आहा न्ही आवय बापाक मान दे. तशेंच केन्ना आमी भुरगीं आवय बापाक मान दितात गे, तशेंच आई बापांनी तांकां रागार जावचें, आपणें चिडावचें न्ही. एफएसआर पत्तन आहा पळय म्हळ्यार आमी चिडावचें न्ही तांकां. कोणाक 6 अध्याय कितले वळ आसा, 34 वळ कितें आसता. ताका लागून आमी आमच्या भुरग्यांक रागार जायचे, चिडावचें न्ही. तांकां मोगान कितेंय सूख करून दिता, कितेंय तांकां कितेंय वायट करनासतना तांकां मोगान समजल्यार तीं आयकतात. रागान केल्यार तीं दोड त्या वापर करतात. ताका लागून तशें करूंक जायना. आमी कितें करचें, खंयचेंय करता आसतना आमच्या कुटुंबा भितर मोगान करचें. मोगान केल्ल्या वेळार मात्र आमच्या जिवितांत म्हळ्यार आमच्या कुटुंबांत एक शांती समाधान येता आनी एक भाग्यवान कुटुंब म्हणून करी येता तें.
म्हळ्यार आमी देख घेजे कोणाची आदां येवची फातर करच्या पयलीं आदां येवची देख घेजे तशेंच देवान तांकां रचलें कशें रचलें बेश्टे भिकेचे जिवन दिवन घातलें तांकां सगळो संवसारांत आसलें सगळें रचून भुमी वैकुंठी रचून ताच्या उपरांत आदामाक रचून त्या भुमी वैकुंठांत दवरला कांयच उणें पडना जो म्हणून पूण भात केल्या उपरांत तांच्या मोगानच तो तांकां भुमी वैकुंठांत भायर काडटा कित्याक म्हळ्यार भुमी वैकुंठांत ती फातर केल्या उपरांत भुमी वैकुंठांत आसली जाल्यार ती जिविताच्या फळाच्या रुखाक हात घालती म्हळ्यार जिविताच्या रुखाक फळ आसलें तें फळ केल्यार तांकां मरण नासलें ती पूण ताणें फातर केल्लें अविधेयपणाचें फातर केल्लें ताणें पूण त्या जिविताच्या रुखाचें फळ केल्लें जाल्यार ती पातकांत उद्दें आसलें पातकांत उस आसल्यार कोणाचें आनी तांकां कित्याक तांकां मरण नासलें या कितें नासलें जेजून येवच्या पयलीं नासलें आमकां पातकांची बक्षणां दिवपाक म्हळ्यार तो सट्टांक जियेता न्ही ताका जियेली भुरगीं परत सट्टांक जियोवची ताका लागून तांच्या मोगान ताणें पातकान सट्टांक जियोन जावं म्हणून तांच्या मोगान आदां येवच्या मोगान देवान कितें केलें तांकां भुमी वैकुंठांत भायर काडलें हांव चिंतलां देवान कित्याक देवान तांकां दवरलें मात तांच्या मोगान रचलें वय ताच्या उपरांत कितें सोडवणें जालें आनी हांव कितें जालें फातर केलें तांकां भुमी वैकुंठांत म्हाका भारी बेजार जातालें केन्ना हें सत कळीत जालें गे तेन्ना म्हाका भारी एक मनाक समाधान मेळ्ळें कित्याक तांच्या मोगान देव म्हळ्यार मोग खंय मोग आसा गे थंय देव आसा म्हळ्यार मोग आसला ते बेना संपूर्ण मोग बेन धांवडायता म्हळ्यार संपूर्ण मोग आमी करचे केन्ना आदामान येवेन आदां अविधेयपणाचें फातर केलें की ती भियेली रुखां मळां आडसां वचून रावली कितें कोले गुंतून काण घेवन पूण तांकां सांबळ्याची म्हळ्यार तांकां सांबळ्याची मुस्तायक करून घाली कित्याक कोले वत येयले म्हणटा कोले सुकतात परतून ती नागरीक जातात ताका लागून देवान पळय तांच्या मोगानच म्हळ्यार खंयच्या एका जानवराक मारून तांकां तांच्या सांबड्यान तांकां मुस्तायक करून दिली तशेंच देवाचो मोग तो सष्णीक देवाचो मोग तो वरतो देवाचो मोगाक तो मीठ मेरना ताका लागून देवाच्या मोगा विशय शिकोवंक गेल्यार आपणें तो बरें आसा जुवांच्या पत्रांत आसा मागीर खंयच्यान जुवांच्या वांजेलांत आसा तो देवाचो मोग आमी आपणायचे तेन्ना आमचें जिवीत आमच्या कुटुंबाचें जिवीत या आमच्या सत समाजाच्या घडकुलां जिवीत आमच्या दर्या वयल्याचें जिवीत एकदम बरें जावंक साध्य जाता आमच्या जिवितांत आमी कशें बरें दोणकाण घेता कशें दोणकाण घेता आमी खंयचे कोण पयशे दिता गे ते आनी खंयचे दिता गे तांतू आमी बरें करून दोणकाण पळयता पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे ना ताका लागून मुन्याच्या पुस्तकान म्हणटा आपली साल बरी आनी सारकी म्हूण एक भुरगो लेगून आपल्या करण्यानी दाखोवन दिता कशें आपली साल केन्ना आमी भुरग्यांक बरें करून वाडयता गे तो चिंता म्हज्या आवय बापायक खुशी करचे तो म्हणटा आपली साल बरी आनी सारकी म्हूण एक भुरगो लेगून आपल्या करण्यानी दाखोवन दिता केन्ना ते शिकयल्या वेळार मात्र ताका लागून मुन्याच्या पुस्तकांत 20 अध्याय 11 म्हणटा आपली साल बरी आनी सारकी म्हणून एक भुरगो लेगून आपल्या करण्यान दाखोवन दिता कशी दाखोवन दिता तो म्हळ्यार ताका आतां आवय बापायचें मोग आसा जे बाबा बापायचो मोग आसल्यार मात तशें करूंक लागता आमी आवय बापायचो मोग आसल्यार पळोवना आवय बापाय त्या भुरग्यांक कितें करचें देवाचो मोग घालचे देवाची उतरां शिकयचे ल्हानपण आसतना म्हळ्यार व्हड जातना ते आयकोवची नात पूण ल्हान आसतनात म्हाका व्हडले म्हणजे कोणी पिड्यो रडलो तो एक प्रीच करता म्हळ्यार भाशण करता आसता तो म्हणटालो भुरग्यांनी खंयचे भुरगीं 19-20 वर्सां आसतना त्या भुरग्यांची आवय टिचर ही भुरगीं कितें करताली मोगार पडली पाड सवय केल्यो चल नांव कोणाक ती बरी नांव वाडली टिचर नांव कोणाक टिचरीक पूण टिचर इस्काला भुरग्यांक शिकयता पूण घरचें जिवीत कशें आसा शिकयचे भुरग्यांक कितें शिकयलां आमी भुरग्यांक आमकां आमची जे खाण घेतात ती आमकां पळयतात आमी सगळे शिकतात कित्याक म्हळ्यार आमी आतां 10 जाणां भुरगीं आसलीं आमी कितें आवय बापाय सांगताले गे तें आमी करताले हांव ताका लागून आमी सगळे एका माया मोगान आसा तो माया मग आमी एकामेका वांटून खाण घेता आमी बाबा जावन दी आमची भयण एकूच भयण आमकां माया मोगान आसा कित्याक तो आमकां मोग शिकयला खावंक जेवंक नासला रे पयल्या खावंक जेवंक नासला रे तो मोग म्हूण आसलो मागणी आसलें घरांत ही भावार्थाची मागणी नासला रे आमची सगळे चालती मागणी तेच आमल सगळो आसलो ताका लागून थंय एक आमकां एक प्लस पॉयंट कित्याक म्हळ्यार आमी जे भगिनीपणां आसल्या आतां आमकां देवाचें उतरां मेळ्ळें आमकां काण घेवंक इजी जालें ही देवाची उतरां मेळ्ळ्यांत जाल्यार
सकाळी म्हणटा तुझो पूत तसो जालो तुमकां देवा ना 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 पडेंगी सांगला आमकां थंय वचा तुझा जॉन्सन थंय वचा तो शिकयतालो तुमकां म्हणून ताणें शिकयलें जाल्यार ताणें शिकयलें भयंकर शिकयलें देवाची उतरांय दिली मागणें मात करूं ना आमचे वयल्यान ते जाय जे आमी कितें करता आमी मागण्या करता शेतांत तकली वचून बागडून रावता म्हणजे रात दवरचे तांच्या तकले रात दवरचे तांकां मागणें करचे पूण आमकां कळीत जाय जे आमच्या भितर ती पदवी आसा आमच्या भितर जेजू आनी पवित्र आत्मा आसतना आमी पवित्र आत्मा आमी पदवेर बदल्यांक घेना पदवेर बरोवन आसा आमी पूण आमकां कळीत ना तें हे आता ह्या फाटल्या जायतीं जाणां शिकल्यात जायतीं जाणां बरेपण करता फादर सर्वेश्वर गेलो फादर एलियास म्हणटालो आमची तो खरेंच मानतो गेलते वता खरेंच मानतो रेतीर तुमकां गेलते वता म्हळ्यार याद आनी तो मार्चांत रेतीर आसली रेतीर वेळार आमचे शिकयल्ले खाण घेवन जेजूच्या तंत म्हणटालो कोण एक मनीस सारके जेजूच्या गायन बरो जाल्यार उतर चल म्हणटालो खंय ते रेतीर आयकोन पळय ते स्वताचे उतर खाण गेले सगळ्यांचे स्वताचे उतर म्हणल्यार पिड्यास्त असले गे ना पिड्यास्त आसनातले आनी कोणा खंयची बेजार आसनातले कोण डिप्रेशन आसनातले कोणी ना तीन पळय आमी एक अडेच दिसांची रेत्री गेल्ली शुक्रारा संजेर शनिवारा आनी आयतारा तितल्या अडेच दिसांनी रेत्री केल्ली सर्वेश्वर इगर्जेंत ती रेतीर आयकोन हिलिंग करतात खंय ताण मेळ्ळी तांकां पदवी खाण गेले ताणें ते उतर खाण गेले जायते लोक आमकां फोन करता इसात कशें कधी तें कधी हें कधी तें कधी वय मागणें करा म्हण मागणें करचे न्ही पयलें तुमी शिकया मागणें करचे मागीर तुमकां कळोवचे खातीर पयलें तुमी शिकया तें उतरां तुमच्या भितर आसलें तें मेळेपण खोटें म्हणटा काय खंयच्यान दाखोवच्या पातून पयलो अध्याय 19 म्हणटा की तुमच्या भितर असलें तें मेळेपण खोटेपण फयस करा रागार जावं सवकास आमी कितें करता रागार आमी रागार जाता आमचो मनशाचो राग कितें देवाच्या नितीवनपणाक आड येता उलोवंक आमी बाडाबाड उलयता उलोवंक सवकास जाय उलयलें म्हणटा फाटी काडूंक जायना ताका लागून ही देवाची उतरां आमकां मेळटा आसतना आमच्या जिवितांत आमी बरेपण तोंडकाण घेता थँक्यू जेजस प्रेज जीजस आनी एक 8 मिनटां काण घेता इकरा वर रावन दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कितें आमच्या भुरग्यांक कशें आमी देवाची भुरगीं करचे जांकां देवाचो आत्मो चलोन वता ती देवाची भुरगीं आमी देवाचो आत्मो आमच्या भितर आसा देवाचो आत्मो तुका चलोन वता म्हणटा म्हळ्यार आमी ताणी भुरग्यांचे सत मानूंक जाय तेन्ना ती देवाची भुरगीं जावंक वतात जेजू क्रिस्त म्हणून वळखता तो हर एक देवाचो भुरगो आमच्या भुरग्यांक कितें शिकोवंक जाय आमी कशें शिकल्या आमी जेजू क्रिस्त म्हणून वळखता थंय तो मातलो म्हणून वळखता तशेंच आमी मातले म्हणून वळखता तशेंच आमच्या भुरग्यांक शिकयल्यार ती देवाची भुरगीं जातात आपणाक स्विकार केल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले व तशेंच देवाचे देवाक म्हळ्यार जेजूक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक आपल्या नांवाचेर जेजूच्या नांवाचेर आसा कितें जेजू म्हणजे नांव सुद्दां आसा आमकां पातकांतावन सुटका आपल्या वजेक पातकांतान सोडयतलो आमकां सोडयला की ना जेजू आयलो कुसार मेलो आमकां सगळें जोड दिलां कितें आमचें तें उणेपण आसलें गे आदाम येता जेजू येवच्या मुस्तार कितें उणेपण आसलें गे तें सगळें आमकां जेजून कुसार बरोवन सगळें जोड दिलां तें आमी सत मानले तें आमी केन्ना आमच्या भुरग्यांक शिकयता गे ती जाता देवाची भुरगीं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भुरग्यानो तुमच्या आवय बापायक खाल जावन चला हे तुमचे कर्तव्य पण हे बरें उतरां बद्दल 6 अध्याय 1 म्हणटा तूं भुरग्यानो तुमच्या आवय बापायक खाल जावन चला हे तुमचे कर्तव्य बापायानो तुमच्या भुरग्यांक रागार जायचे चिडावचे न्हय बगार तांकां भूत सांगोन तांच्यो सुखी चिदवून क्रिस्तांव धर्मा प्रमाणे तांकां वगया पळय देवाची उतरां संपवना बरयली पत्रांत आसा ती उतरां ताका लागून चड गरजेचें आमच्या भुरग्यांक देवाच्या उतरांत कितें बरोवन घाला तांकां समजावचें सुदाकाच्या पुस्तकांत 3रो अध्याय केला तें बरें आसा बांगर आवय बापायक मान म्हण आवय बापायक कशें मान दिल्यार कितें जाता लावपाक मेळटा बरेंपण मेळटा सगळें तांकां बरेंच मेळटा आतांच्या जिवितांत आतांच्या आमच्या ह्या संवसारांत कितें जालां ताका पळय खंयची आश्रम सगळ्याक आश्रम ती आश्रम बंद करची जाल्यार कितें करची देवाची उतरां स्प्रेड करचे आमी म्हळ्यार सगळ्यांक घालजायचे देवाची उतरांची घालयल्यार कितें जाता देवाची उतरां घातल्यार सत कळी जाता आनी सत कळी जाल्यार मात आमकां सुटका मेळटा देवाची उतरां सत कळी जायना सत कळी नासतना आमकां सुटका मेळना
सत खळी जाल्या उपरांत आमी ओगी बसोंक ना. सत खळी जाल्या उपरांत सत हेरांक शिकोवंक आसा. हेरांच्या जिवितांत बरेपण तांकां दिवंक आसा. हालेलुया. ताका लागून कडच्या धर्मोपदेशकांड म्हळ्यार ताचे द्वितीय नियमांत कडचो तो 6वा अध्याय 6 वळख कितें म्हणटा, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या सत्तेन, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान देवाचो मोग कर. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या सत्तेन, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान कितें करचें? देवाचो मोग कर. ते कितें करचें? भुरग्यांक पयले शिकयचें तें. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या सत्तेन देवाचो मोग कर. ते शिकयला म्हणटना कितें जाता? त्या भुरग्याच्या जिवितांत मात खेळडा शिकयलें तांकां. खेळडा परतून परतून न्हिदोंक येता आसतना, उठताना, जेवताना, चलताना, घरांत आसतना, भायर आसतना खेळडाय शिकयचे. खेळडाय शिकयता आसले ताका. तांकां कोणाक भुरग्यांक खेळडा तांच्या मतीक येता. देवाचो मोग म्हळ्यार कितें म्हूण ते समजून काण घेतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू जीसस. मग सगळींचे बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुका गायतान होगडटा. त्या वेळा पासून इतलो वेळ म्हाका तुवें दिलोय. असल्या असं मेस्तांक तुवें दिलोय की तुजी उतरां आयकूंक म्हजी उतरां न्हय. पळय म्हजी उतरां थोडी सेसिलांत वय पुढची जाणा जावच्या खातीर. ही सताची उतरां, फटीची उतरां न्ही, आनी फट खंयचीच ना. आमच्या जिवितांत कशें आमी बरेपण दोन काण गेलां गे तेंच हेरांकी मेळय तशें. ताका लागून ती आमची आशा. कशें आमकां मेळ्ळां गे तें आमच्या म्हळ्यार जेजून सांगलां बरे, दिवो पेटोवन मानच्या पंदया कळशे पंदा लिपोवन दवरिनात. तो दिवटे दवन सगळ्यांकी उजवाड जावच्या बरे वयर दवरता. तशेंच आमकांय आमच्या जिवितांत कितें बरेपण मेळ्ळां गे तें हेरांक मेळोवन दी म्हूण आमी उक्त्यान सांगता. कोण ते मानून काण घेता गे तांच्या जिवितांत बरेपण घडटा. वय जेजू तुवें सांगलाय म्हणजे उतर सत. कोण सत जाणून जाता गे तांकां सुटका मेळटा. वय जेजू तूं जावन जाय सत. तुवें सांगलाय हांव सत जिवितांनी वाट. वय तुज्या विणे आमी बापा तशी वसोंक जायना. तुज्या विणे आमकां सर्गी मेळोंक साथ दिना. तुजें आमकां सगळे दोंड दवरलाय. पूण वाट जावन जाय तूं, सत जावन जाय तूं, जिवीत जावन जाय तूं. तुवें उलयली उतरां जावन आसा जिवितांनी आत्मा. ते आमी मानून काण घेवन आमच्या जिवितांत आमी कशें बरेपण दोन काण गेलां गे आमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत, ह्या पॅनलांत जावन जाल्यार समेस्त तांच्या जिवितांत, तांच्या कुटुंबाचेर, तांच्या सैराचेर आनी प्रत्येक जावन आमी मागता सगळ्या संवसाराचेर. कोण कोण कश्ट जाता गे, पयशे नासतना खंयचे खंयचे आस्पत्रेन पडून आसात गे, खंयच्या खंयच्या पिड्यांत गुंजाळ्यांतल्या पिड्यांत कडसून आसता गे. जेजू तूं वैजांचो वैज, तूं डॉक्टरांचो डॉक्टर, धनयांचो धनी, रायांचो राय जावन जाय तूं. ते आमकां आमी ते जाणां जावन तुका मात मान करून आमच्या सर कश्टांतल्या, अनवारांतल्या, प्रॉब्लमांतले आनी सर बांदपासांतले आमकां सुटका दिल्या म्हणून आमी तुका गाणिता. बापा तुज्या पुताक ह्या संवसारी धाडलोय. कितलो तुजो मोग तो आमचे वयर. वय तुज्या क्लास पुताक ओपून दिलोय. कित्याक संवसाराची झडती करूंक न्ही, ताचे मरिपा संवसाराची सोडून जावंक. वय आमी त्या सोडवणेचें काम आमच्या इल्ले म्हणून आमी करनासा. कित्याक आमकां सोडवण दोन दिल्या गे जेजू क्रिस्तान. ह्या संवसाराच्या लोकांची आणखी मानून खाण घेवना. आमकां आणखी सोडवण कर. आमकां आमची भातकां बक्षी तें कर हें कर म्हणून मागोन आसात. पूण आमी ते सत खडीत जावन हेरांक आमी ते सत खडीत करनच आसा. सगळ्यांक ते सत मानून काण घेवन तांच्या जिवितांत बरेपण दोन काण घेवन तांच्या जिवितांत कशें बरेपण दोन काण गेलां गे तांच्या सगळ्या संवसाराक ते वांटून सगळ्या संवसाराच्या लोकांक जे तुका निज देवाक वळखून तुकाच आपलो स्वामी देवान सोडून जा म्हणून मानून काण घेवन फावो केल्या म्हणून कारगां येता. पळयतात तूं आमचो सहायक जावन आसाय. तूं आमचो आदारकार जावन आसाय. तूं आमचो शिक्षक जावन आसाय. तूं आमचें सगळें जावन आसाय. तुमचो आमकां सल्लो व्हरताय. कित्याक म्हळ्यार जेजून सांगलें हांव वचोन तुमकां बापा मागतलो आनी तो तुमकां कितें धाडटलो, मजतदार धाडटलो. तो मजतदार आमचे भितर आसा. वय तुमकां मजत करीत आसताय, तो आमकां सहाय करीत आसताय. आमकां कळनासल्या भशेन तो सहाय करता आसताय. पूण आमी चड तुका अटेन्शन दिवं. आमचें अटेन्शन तुका तुमची गरज आसा. ह्या सगळ्या संवसाराच्या लोकांक जाणां जावन तुज्या उतरां मारिफात चलोन तुका तांणी आपलो जेजू तुका आपलो स्वामी देवान सोडून जावन मानून काण घेवन पवित्र आत्म्यान
पवित्रत्व आमचे भितर आसा म्हणून ओळखून काण घेवन तशेंच आमच्यो कुडी पवित्रत्वाचें मंदीर जाल्ल्या वरवीं आमच्यो कुडी आमी निर्मळ आनी निश्चळपणे सांबाळून आमकां फावो केल्या म्हणून कार गाणिता. बापा तुझ्या पुताक ह्या संवसारांत धाडले, आमच्या खातीर मात सगळ्या संवसारा खातीर धाडलोय तुवें. सगळ्या संवसाराच्या लोकांनी हें मानून काण घेवन दी. आतां जायती आतां डिस्कशन चलता आसा, कोणाचे हिंदुवांचे जावं दी, मुस्लिमांचे जावं दी, क्रिस्तांवांचे जावं दी, कितें कोण नीज देव घे म्हणून. पूण नीज देव जेजू क्रिस्त म्हणून आतां वळखूंक सगळ्यांनी सुरू केला. ताका लागून तुका आर्गां बापा तुझ्या पुताक ह्या संवसाराच्या सगळ्या लोकांक समी देवान सोडून दवर म्हणून मानून काण घेवन फावो केला म्हणून तुका आर्गां दिता. त्या मागणी करता बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवे. आमेन, आमेन, आमेन.